सर्गेंच्या भोव मोगळा बापा आमी तुका अर्घ येता आयचो दीस तुवें आमकां फाव केले परत एक दीस सोबीत दीस तुज्या पांय तळा बसून तुका आयकूंक तुजी स्तुती करूंक तुका अर्घ दिवंक तुजें आराधन करूंक आनी तुका आनीक चड जाणा जावन तुजो मोग आमी आपणावन घेवंक तुवें आमकां फाव केले बापा त्या पासून आमी तुका अर्घ येता कालचे राती बरे विशय तुवें आमकां दिले आमच्या पैना वाट्यार तुवें आमकां राखून व्हेले सुरक्षीत आनी शाबेतायेन आनी तुज्या पांय तळा आमकां हाण पावयले त्या पासून आमी तुका अर्घ येता बापा तूं देवाचो देव धन्याचो धनी रायेचो राय सर्पचा देव तूं जावन आसय सर्गेचो बापाय तूं जावन आसय आमी सर्वांचो रसना तूं जावन आसय आमच्या काळजान तूं बिडार करते बापा त्या पासून आमी तुका अर्घ येता आवयच्या गर्भांतान आसपण तुवें आमकां सांबाळले राखले आमच्या मोती काळजाक आत्म्याक आनी कुडीक शांती समाधान दिले बरी भलायकी दिले आमच्या पैना वाट्यार तुवें आमकां राखून व्हेले आमच्या पाटलांनी मुखल्यान तुवें आमकां वेडो घाले त्या पासून आमी तुका अर्घ येता बापा वयोपा ह्या हो थोडो वेळ आमी तुज्या पांय तळा बसून आयकतना तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत तूं धाड बापा तुजें उतर आमी आयकूंक जाणा जावंक ते आमी स्विकार करूंक तूं आमकां फावो कर कशें एक पावस वता आनी धरणीर आसल्या त्या तण ते किरला अशें करता आनी फळ दिवशें करता तशेंच आयकले हर एक उतार आमच्या काळजान मनान कुडीन आत्म्यान ते खांसाशें कर आमच्या रक्तान आमच्या शिरान ते वळाशें तूं कर आनी आयकल्या उतरा वरी आमी फळ दिवशें कर 30 वांटांनी 7 वांटांनी आनी ह्या 100 वांटांनी आमी फळ दिवंक तुज्या राज्या खातीर तुज्या महिमे खातीर आमी उपयोग जावंक तूं आमकां फाव कर आनी उतर आमी परगट करता आसतना कसलेच व्यर्थ उतरांनी बगर मोलाची उतरां उलोवंक तूं म्हाका फाव कर आनी आयकताल्यांनी तेच पद्दत म्हणजे सक्तेन बरोवन तुजें उतर आयकूंक तुका महिमा दिवंक की तूं आम्हा सर्वांक तूं फाव कर बापा हे सर मागणे हांव बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मारिफात आमेन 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 आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आमची पिडा शिडा ताणें ववयली आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें ववयली जेजूक वळखून ताका जाणा जावन जेजूच्या पांय तळायल्या म्हज्या मोगाचे न्हू तुमी हे थोडे टेररिस्ट जावं दी थोडे हे गुंडा जावं दी या खोडले सोर या दादा जावं दी ताणें उलयले तुमी आयकला जाल्यार तांकां कोणा म्हणून विचारल्यार तूं आज कित्याक गुंडा जाले कित्याक तूं व्हडले रवडी जाले कित्याक तूं व्हडलो टेररिस्ट जाले म्हण घेवन तांकां कोणा म्हणून अशें विचारल्यार इंटरव्यू घेतल्यार ताणें सडावा दिवची एक जाप आसता सक्तान दिवची एक जाप आसा आमी आवयच्या गर्भांतान अशें चोर या व्हडले लुटकर या व्हडले टेररिस्ट जावन जल्मूंक ना बगर आमचेर आयिल्ले ते कश्टा वरवीं आमचेर आयिल्ले ते परिस्थिती वरवीं या आमी जियेलेल्या त्या परिसरा वरवीं या आमच्या आवय बापाय वरवीं या आमच्या मोगाच्या वरवीं आमकां असली एक परिस्थिती येयली देखून हांव व्हडलो चोर जालो व्हडलो लुटकार जालो व्हडलो टेररिस्ट जालो या गुंडा जालो म्हण ताणें सांगचें आसता तांकां आमचेर आयिल्ल्या कश्टा वरवीं परिस्थिती वरवीं या परिसरा वरवीं या ताणें सांगता आसचें त्या लोकां वरवीं म्हणून ताणें सांगचें आसता कोणाक घात केले कितें एक तांच्या जिवितांत कितें घडलें त्या वरवीं आज म्हजी परिस्थिती अशें जालें त्या वरवीं हांव व्हडलो चोर जालो या आनी कितें जालो म्हण सांगचें आसता ताणें म्हूण न्ही आतां पळय एक अमलाक लब्धले कोण म्हणे आसा जाल्यार या कोणाचे एक तेमनी गुलाम जाला जाल्यार ह्या मादक द्रव्यांचे तांकां विचारलें ताणें ते जाप दितात तांकां कितें एक परिस्थिती येयली या नाजाल्यार ते सांगतात न्ही साहवासा दोश म्हण सांगतात तांचे एक फ्रेंड सर्कल घे या तांचे कुटुंब घे या कितें तांचे परिसर घे समाज घे ताणें केन्नाय तांचे सूख ताणें ओपनात बदलाक तांचे सूख धामचे खातीर ताणें परिस्थितीक परिसराक या समाजीक या आनी कोणाक मनशाक म्हण ताणें दोशी करतात तांचे सूख ताणें लिपोवचे खातीर त्या वरवीं हांव आज अशें जालें त्या वरवीं म्हाका आज असले एक संदर्भ येयले म्हण ताणें सांगतात पूण पळया ह्या पवित्र पुस्तकांत जायते दाखले आसात तांकां बी असलेच एक परिस्थिती या परिसर या असले एक परिस्थिती कश्ट तांच्या जिवितांत येयल्यार तांणी खंयचे वाटणी विंसून काडले ते आमी जाणा जावया म्हळ्यार आतां पळया जाकोब जुजे तुमी वळखतात ताका पळया जायते कश्ट ताका येवंक ना गी कितले कठीण परिस्थितीन तो वचूंक ना गी तो एक सादो मनीस प्रामाणीक मनीस निर्दोशी मनीस म्हणटात न्ही की कपट नातलो मनीस तो एक ल्हानसो एक भुरगो तो ताणें कांय सूख आदारूंक ना जाल्यार ताच्या भावांनी ताका ताचेर मोसर केले ताका इश्मेल तांकां इकून सोडले ताका मारले बडयले त्या फोंडांत घाले जायते बरें ताका लुकसाण केलें ताणें कांय सूख करूंक ना जाल्यार तो एक गुलाम एक दुस्मानाच्या राष्ट्रांत तो गेलो गुलाम जावन तो गेलो आनी थंयसर गेल्लो उपरांत पळया थंयसर वचून घेवन तो एक घरान तो काम करनासता तो न्याय नितीन काम करनासता प्रामाणीकपणीन तो काम करनासता
आनी देवा सुद्दां सांगता देव थंय सांगात आसलो देखून त्या घराचेर आशिर्वाद पडलो म्हणून तो ताच्या धन्याक तो मानवलो आनी ताचें काम तो बऱ्यान तो करनासतनाय थंयसर एक स्त्री येता ताका नाडोवंक ताची सांगता तो वायट करूंक आनी तो त्या वेळा बी ताका एक बरो अवकाश आसलो तो कुटुंबांतल्यान पयस आसा बापायतल्यान पयस आसा कितें ताणें करून कशें जियेत असलें ताणें सांगीत असलें आज म्हाका असले एक परिस्थिती येयला आज म्हाका अन्याय जाला हांव कश्टांत आसा हांव आतां म्हाका जाय प्रमाणे हांव जियेता म्हण ताणें सांगीत असलें पूण तूं तशें करिना ताचे गांवचे लोक येना ताका पळयतले कोणी नात जर सरेस्पो देव म्हाका पळयता म्हणून ताका एक भिरांत असले आनी ते वायट तो करूंक वचना आतां पळय ह्या वायट केल्ल्याक ताणें बरे पाटी दिले जाल्यार ताका सोडले गी वचून ताच्या एक अपराध या कितें एक हे गेले केस गेले तो मुजेरत तो बलात्कार करूंक येयलो म्हणून आनी ताका वचून जैलान गेले पळय एका फाटल्यान एक परिस्थिती ताका येयली आनी जैलान गेल्लो उपरांत थंयसर पळयता थंयसर तो न्यायालयान जियेलो थंयसर तो कैदी सांगता मेळून घेवन कैदी जावना बघा थंय तो एक प्रामाणीकपणान जिवन तो आसलो सगळ्या त्या जैलाचे अधिकार कितें म्हणटा 6वे ताजे लेगी आसतले खंय तितलो तो जैलाचे अधिकारीक तो मानवालो पूण थंयसर ताका पळय एक अवकाश मेळटा थंय भायर येवचे खातीर एक रायाचे एक लागशिल्ले एक सेवक ताका भेटतात ताका वळख जाता तांचे सपनाचे ते अर्थ तो सांगता जाल्यार ताणें तांकां कांय उपकार करूंक ना ताचे उपकार बावडूंक ना तांकां थंयतना एकल्याक सुटका मेळटा तो सुटका मेळ्ळा उपरांत तो सांगता म्हजें उडास कर रायला की म्हजे कडेन उलय हांव हांगा कश्टान पडलो अन्यायान हांव हांगासर आसा म्हूण सांगला रे तो ताका व्हडले गण्य करिना ताका बी तो सोडून सोडटा एका फाटल्यान एक ताका कश्ट ताका येयले अन्याय जाले घात जाले विश्वासघात जाले कठीण परिस्थिती ताका येयले पूण केन्ना म्हणे ताणें वायटाचे एक वाट ताणें धरूंक ना ह्या खोट्यांचे वाट ताणें धरूंक ना बदलाक एक इजिप्ताचो एक बरो एक प्रामाणीक एक अधिकारी तो जालो एक सोर जावना लुटकार जावना यानी की ते टेररिस्ट तो जावना एक दाखलो तो जावन आसा अनेक दाखलो पळय ह्या दाविदाक तुमी वळखता दावीद राय ल्हान तांणी आवय बापायन तिरस्कार तो जाल्लो आवय बापायन ताका व्हडले लेखूंक नातले ल्हान म्हळ्यार सगळ्यांक तांणी निमाण तो म्हणून घेवन ताज्या भावान तो तिरस्कार जाल्लो भाव ताका लेखी नातले कले एक ल्हानशें काम करून ताका सोडले मागीर ताज्या उपरांत तो एक झुजाक तो वेता झुजाक तो जिखता ताका एक पतीन मेळटा मिकायल रायचीस एक धू ते सैती ताका तिरस्कार करता तूं कितें एक लज ना गे तूं अशें नासतें म्हणून ते तिरस्कार करता ताका विंचून काडलो राय ताका तिरस्कार करता ताज्या मोगाचो पूत सैती ताच्या जिवाच्या पाठीक लागता ताच्या कुटुंबान जायते परिस्थिती येता म्हळ्यार बाबा मदत भाव भयणी मदत जायते घुसपळ गोंधळ जाता या तांकां एकामेका जीव मारची तसली परिस्थिती येता कठीण परिस्थिती ताका बी येता पूण केन्नाय ताणें वायटाचे वाट धरूंक ना या एक खोटो राय जावंक रावन तो जिवंक ना बदलाक पळया कितलेकी वर्सां उपरांत भारतीय कुडो सैती तो देव जेजोक उलो मारतना अशें उलो मारता दाविदाचे पुता म्हजी काकूळ कर म्हूण सांगता त्या वेळा सैती कुडो सैती ह्या दावीद राय कशें वळखता पळया ताजे जिणी ताजे प्रामाणीकपण ताजे विश्वासीपण तो कशें वळखता पळया मनशाक मानवलो मात्र देवान ताका सांगलें म्हजो माना सांगलो म्हणून सांगलें ताकाय सेम परिस्थिती येयली ताकाय विश्वासघात जाले ताकाय लोकांनी सांडले ताका बी लोकांनी तिरस्कार केले एक बी ताका अशिल्ली परिस्थिती येयली की तो एकलो म्हातारो येवन ताका नाका जाले बशे गाळी सैती दिता लोक सैती ताका सोण वयता आमकां आनी दाविदाक कितें संबंद अशें सैती लोक विभाजन जावंक पळयता कसली परिस्थिती येयल्यार तो आड वाटेक जावन दी ह्या वायटाचे वाटेक तो वचूंक ना अनेक दाखलो आमी आयकुनचे जाल्यार पावयाक तुमी वळखला तो बी जेच्या मोगान भरलेलो एक जेजूचो पाटलावदार एकच ताळो आयकून ताणें जेजूचो पाटलाव ताणें केल्ले आनी निमाणे श्वास पर्यंत विश्वास रावलो आदल्या आमी आयकल्ले भाव ताजे झूज हांव झुजला भाव ताजे धांव हांव धांवला म्हणून निमाणो श्वास पर्यंत जेजू तो विश्वासी रावलो पूण ह्या विश्वासीपणान जायते लोकांनी ताका बी घात केले ताका बी सोडून गेले थोडे ते सांगत आसलेले सैती ताका सोडले ताका हे केले आनी ताका असली परिस्थिती येयली कितले वेळ तो जैलान गेलो जर्मनाचे मार ताणें केले रोतांनी सैत ताका मारले ताका फातरायल्ले ताका जायते पटी ताका जीवशे मारूंक पळयले एक पटी जायते 40 जाणां कितले सुदेव सांगाता मेळून घेवन ताणें अशें निश्चय केले की ह्या पावलाक जीवशे मारले सवेत आमी आनोदक सैती पियेनात म्हणून असले सैत ताणें जीव सोपूत घेवन ताका जीवशे मारूंक पळयले सक्कडे लोकांनी ताका तिरस्कार केले ताका बी तेच परिस्थिती जाल्यार ताणें आड वाटन धरूंक ना ताणें बी सारकी वाटणे विंचून काडले सारके एक जेजू पाटलाव करूंक निमणो श्वास पर्यंत तो प्रामाणीक तो जियेलो आतां हे पुरा एक दाखले आमी आयकले आनीकले बऱ्यांतले बरे दाखलो आमी आयकुनचे जाल्यार आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त तो पळया ताका ह्या संवसारांत येवची गरज आसले गी आमच्या पासून तो कुसार मोडची ताका गरज आसले गी बरे एक बापाचे उज्वाक तो बसून आसलो जायते देवदूत ताका आराधन करनासले स्तुती करनासले ताका होगळसून आसले
बरो एक बऱ्या जाग्यार तो आसलो, पूण ते शिवासन सोडून ह्या संवसाराक तो येता. आमचे खातीर तो रगत वरयता, आमचे खातीर निंदा तो भोगता, आमचे खातीर जायते तो सोंसता, जर्मनाचे निमाणे कुर्साचे मरण सयती तो सोंसता. आपले जे रगत तो सगळे वारून तो सोंड दिवन मनशा कोणा खातीर तो सोंड दिता. पूण असली परिस्थिती येयला री तो सयती ह्या पत्क्या सांगता रावूंक घेवन, ह्या खोट्या सांगता रावूंक घेवन तो खोटो जालो गी. ताणें एकच एक कितें म्हणी पाड या वायट या कितें म्हणी पातक ताणें केले गी. पण परिस्थिती सांगतांक येयला, पूण ही आमचे विसवण जावन आसा. आमी कितें जावंक कुशे व्हरता गे म्हण घेवन आमी केन्ना परिस्थिती या त्या मनशा वरवीं ताजे वरवीं म्हूण आमी सांगूंक जायना. आमी कितें विसरूंक करता, आमकां कितें खुशी आसा तें आमी विसरूंक कळयता. मरण आनी जिवीत आमच्या हातान आमी आसा, आमी विसल्या प्रकार ते आसा. आनी ह्या जेजू विशयांत आमी आयकुया, जेजून आमचे खातीर कितें सकट त्याग केले, कितें सकट आमचे खातीर ताणें ववयलें म्हणून आमी आयकुया. माथेव सुवांजल अवसर 8 आनी 16-17 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 16-17 कितें सांगता आमी आयकुया. सांज जातस जायत्या देंवचार लागल्या जाणांक लोकान ताचे सरशी हाडली. आपल्या एका सुत्रान ताणें देंवचाराक धांवडायले आनी पिडेस्तांक सक्तांक घूण केली. पळय, जियोच्या पांय थळा येयले सक्तांकी ताणें बरें केलें. देंवचार सयती ताणें फरमयले, पिडेस्त ताणें घूण केले. कोण सक्क जियोच्या पांय थळा ताका सोदूंक गेले, सक्तांनीक सयत ताणें बरें केलें. कोणी सयती खाली हातान ताका पाटी गेल्ले ह्या पळोवंक आमकां मेळना. तांकां थंय तांचे थंय एक भावार्थ आसलेले पुरो असले, एक सासवतीतले भावार्थ असले पुरो असले, जे सक्तांकी बरें करून धरतलो. कोणाकी पाटी यशंत धाडिनातलो सक्तांकी. खंयसर म्हळ्यार देंवचार सयत ताका खाल जातले म्हणटा देवाचे तर. मागीर मुखली वळ अशें पूर्ण जाले इजाया प्रवाद्यान सांगले ते. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले, आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले, आनी आमची पिडा शिडा ताणें व्हावयली. आमची पिडा शिडा ताणें व्हावयली म्हणटा देवाचे उतर. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले, आमची पिडा शिडा ताणें व्हावयली. ह्या संवसारांत जायते बूक आसूंक पुरो, जायते बूक तुमी वाचला आसूंक पुरो. तांतूं जायत्या बुकांत पवित्र ग्रंथ म्हणून कितें जायते आसात. वय ह्या संवसारांत जायते धर्म आसात तांचे पवित्र ग्रंथ आसा. खंयचे म्हण एक पवित्र पुस्तकांत जावन दी ह्या पवित्र ग्रंथांत असल एक उतर कोणा एक वंशा विशयांत या कोणा एक देवा विशयांत या महापुरुशा विशयांत बरयल्लें तुमकां वाचूंक या आयकूंक मेळ्ळा गी. खंय म्हणी ताणें आमचे रोग म्हळ्यार दुसऱ्यांचे रोग आपणाचेर घेतले, आमची पिडा शिडा ताणें आपणाचेर घेतले म्हणून कोणाय विशयांत म्हणी आयकूंक या वाचूंक मेळ्ळें आसा गे तुमकां खंयचे पवित्र ग्रंथांत या खंयचे बुकांत. कोण ह्या संवसारांत ना दुसऱ्यांचे कश्ट आपणाचे घेवंक. जायते सांगतात न्ही गी तो महापुरुश तो आनी कितें म्हूण सांगतात न्ही. व्हडलो राय म्हूण सांगता, संवसार जिखलेलो राय म्हूण सांगता. थोड्यांक सोमीकन घेतात, स्वामी करतात. पूण एकलो म्हण ह्या संवसारांत आसा गी तो लोकांचे कश्ट, ओ ही म्हजी परजा न्ही गी, म्हजो लोक न्ही गी, तांचे कश्ट हांव मुजेर घेता, तांचे रोग हांव मुजेर घेता, तांचे पिडा शिडा हांव व्हावयता म्हणून सांगलो कोमणी आसा गी. आमी दाक्तर लागीं वता, कितें मागीर पिडा येयल्या टायमार जायते दुडू आमी खर्चिता. लाखां तो दाक्तर बसला कडेन म्हळ्यार ताका इतले दुडू ताका मेळटा. एक खंयचे म्हणजे व्हडले मारे पिडान येयल्यार इतले दुडू घेतला उपरांत दाक्तर म्हणजे सांगता की तुजी पिडा हांव घेता, तुका हांव तुजे लागीं पयशे घेतला न्ही गे, हांव तुका गूण करून धरता म्हणून. दाक्तर की सोड्या, जल्म दिले हांव हो पळय आसात आमकां, आमकां जल्म दिले हांव हो पळय. ताचे भुरग्याचें दूख तांकां कळीत आसा. तांच्या कितें पोत या धुवो आसा जाल्यार तांचें दूख तांकां कळीत आसा. तांचे पासून ताणें रडतात ताणें पिडें पडल्या वेळार. ती हांव हो पळय सही ती आमचे दूख जावन आमचे रोग जावन आमचे पिडा शिडा जावन ताणें वावूंक ताणें सांगतात गी. कितलेय आसूं दी ताणें आमच्या बसत ते रोग या पिडा शिडा हांव मुजेर वावयता म्हूण सांगूंक या घेवंक शकता गी. ह्या संवसार कितलेगी मुखार गेला आसूंक पुरो, ह्या सायन्स कितलेगी मुखार गेला आसूंक पुरो, चंद्राक गेला आसूंक पुरो, या मंगळा ग्रहाक गेला आसूंक पुरो. पूण असले एक टॅक्नॉलॉजी आयला की दुसऱ्यांची पिडा, दुसऱ्यांचे रोग आपणाचेर घेवचेच आसले, दुसऱ्यांचे कितें आमचेर घेवचेच आसले. ह्या संवसारांत कोणूच ना, ह्या सरगारी कोणूच ना. जेजो एकलो मात्र आमचे पिडा शिडा हे आमचे रोग ताणें आमचेर व्हावयले म्हूण सांगता. आनी पळय जेजो ह्या संवसारांत जिवन आसतना केन्ना म्हणे जेजोक अशें काल म्हणे पिडा येयल्ले, कितें म्हणे ताप येयल्ले, शेळ जाल्ले, खंय म्हणे विशय घेतले तुमकां वाचूंक आयकूंक मेळटा की. आज जेजो खंय सरी वचूंक ना, कितें म्हळ्यार जेजो बेड रेस्टार आसलो, विशयवर आसलो, खंय सरी आमकां आयकूंक मेळटा. केदाळा ताणें आमची पिडा व्हावयली, केदाळा आमचे रोग ताणें ताचेर व्हावयले, केदाळा ताणें आमचे पुरा व्हावयले. केन्ना तो कुर्सार मरून आसलो, वय कुर्सार तो उमकळो नासलो. ताका केवळ जरबंदाचे मार जावन दी, या त्या कांट्याचे ते मुकुट जावन दी, या ते खिळे जावन दी, या आनी कितें ताका तोपले ते हे जावन दी,
कडवळ उक्ते केल्ले जावन दी ते एक दूख मात्र नाही असताना आमचे रोग आमचे ह्या संवसारात कसले कसले पीड आसा कसले कसले रोग आसा आमी जावन दी आमच्या पुर्वजांन जावन दी आनी मुखार कोण म्हणे ह्या संवसारांत कितें म्हणे स्वस्थता जाल्यार ती हर एक पीड ताणें त्या कुर्सार ताणें व्हांवयली म्हूण सांगता त्या कुर्सार ताणें ते अनुभव केले त्या कुर्सार उमकळो नासतना ताका तें कळीत आसा आमी चिंचे नाका ओ ही पिडा गी म्हाका मात्र गी हांव कितले कश्ट जाता म्हजे कश्ट कोणा कळीत आसा की कोणाक कळीत ना तरी परवना पूण जेजो ते हर एक कळीत आसा कित्याक ह्या संवसारांत आसतना कुस्तार उमकळो नासतना ते पिडा शिडा ताणें व्हांवयला आमकां जावंक पुरो इल्ले कश्ट जाता आसूंक पुरो पूण जेजून आमचें पयलें ताणें व्हांवयला तें दूख कितें म्हण ताका कळीत आसा इस्रायलचे दूख पळोवन देव सांगिना गी म्हजे पजेचे दूख म्हाका कळीत आसा ते सिसल्यान आमी हांवें ते भरून दवरला म्हूण सांगता आनी उतर इजाया प्रावधान पूर्ण जालें म्हूण सांगता ते आमी आयकोवया इजाया प्रावधान खंयसर ते बरयलां आमी आयकोवया इजायाचो बूक अवसर 50:3 आनी वोल्ड 4:5 आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 कितें सांगता आमी आयकोवया खरेंच आमचे कश्ट ताणे भोगले खरेंच निजाय की ताणें आमचे कश्ट ताणें आपणाचेर घेतले व्हांवयले आमच्या दुखींचो भार ताणे घेतलो आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो ख्यास्त बगो नासलेलो देवान मार दिवन सतायलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या देवान ताका मार दिवन सतयले देवान ताका कश्ट येयले म्हणून आमी चिंतल्या पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो आमच्या पातकांक लागून तो चिडालो आमच्या पत्का लागून तो चिडालो हे उतर आतां जेजो विशयान सांगले ते जावन आसा इजाया खंयच्या हेर खंयच्या प्रावद्या विशयान आपणा विशयान ते सांगिना येसू तर आमकां परत आमकां आयकूंक मेळटा हांगा पाटी येया दमदोचे कृत्यान ते आमकां परत ते आयकूंक मेळटा ते आमी आयकोवया दमदोचे कृत्य अवसर 8 आनी वोल्ड 32:35 पर्यंत Act chapter 8 verse 32 to 35 कितें सांगता आमी आयकोवया येसू तर आमकां परत आमकां आयकूंक मेळटा पळया तो वाचतलो ती पवित्र पुस्तकाची उतरां ही मारूंक वरच्या बोकऱ्या बरी ताका वेलो लोव कातरतेल्याच्या मुखल्यान मौन रावलेले शेलये बरी ताणे आपले तोंड उगडले ना ताका हल्क केलो आनी ताका नीत कन्न दितलो कोणच ना जालो ताका नीत कन्न दितलो कोणच ना जालो तेजे पक्षान जुस्तलो कोणच ना जालो ताची जिणी ह्या संवसारान मोटवी केली देखून ताचे संतती विशांत कोण कितें उलोवंक सकत हिजडो फिलिपा लागीं म्हणालो आतां हिजडो इसरता हे पुरो तो वाचून आसलो तो जे गाडयेर वेते आसतना त्या लागीं इसरता हे कोणा विशयी सांगता म्हणून फिलिपा लागीं इसरता आमी आयकोवया सांग म्हाका प्रवादी हे कोणा विशयान म्हणटा हे कोणा विशयान तो सांगते आसा आपणास विशांत की दुसऱ्या कोणा विशांत तितल्यार फिलिपान उलोवंक सुरू केले पवित्र पुस्तकाच्या ह्या उतरांत हांव आराम कर जेसू विशांतली सुवार्ता ताणे ताका कळीत केली पण ह्या उतर ताणें सुरू केले जेजू विशयांतले सर सुवार्ता जावन सर सत गूट मिस्ते ताका ताणें कळीत केले म्हळ्यार जेजू विशयांत सांगलेले उतर ते जावन आसा हे जेजूस जावन आसा थोड्या तेंपा पयले ह्या संवसाराक येवन आमच्या बसत रगत वरयलो म्हणून मागीर फिलीप पुरा ताका हिजड्याक सांगूंक सुरू करता मागीर ताजे उपरांत तुमी वाचला तो मागीर पवित्र स्नान घेता जेजूक तो वळखता पळया हे सुतार तो परत आमकां ते दमदोचे कृत्यान आमकां आयकूंक मेळ्ळें इजायान ते सुतार आमकां तळ आमी वाचले आतां आमी मुखार आयकोवया थंय फाटी वचून पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो आमच्या पातकांक लागून तो चिडालो ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी पळय आमच्या पातका वरवीं जावन दी या आमच्या ह्या खोटेपणा वरवीं आमी केदीस आमी नितळ जावंक ह्या सुटका जोडूंक ह्या बंदपासून भायर आमकां कसलीच एक वाट नासली ह्या संवसारांत पयले जावंक पळय ताणें बोकऱ्यांक मारतले शेळ्यांक मारतले रगत त्या वेदीचेर शिंपडायतले या आनी कितें कितें होम बलियोगी पातका बलियोगी आनी कसले कसले बली शांती बली म्हणजे जायते बली ताणें भेटून ताणें आसले जुदेव लोक पूण खंयच्याय पातका वरी तांचे पातकातान खंयच्या बलये वरी तांचे पातकातान तांकां सुटका जोडूंक तांकां जावना तांकां सडवण जोडून तांकां तांच्यान जावंक नासलें पूण केवल एक जेजून वरयलें तें रक्ता वरवीं मात्र ह्या आमकां सडवण दिवंक दुसरी वाटच देवान दवरूंक ना आनी सडवणाचें मोल आमकां बांदूंक सयती जायना म्हूण देवाक कळीत आसलें देखूनच आपल्या एकल्याच पुताक जेजू बापान आमच्या बसत ओपोवन दिलें आनी तो आमच्या पातका बसत तो विधलो आमच्या पातका बसत आमच्या खातीर ताणें ख्यास्त ताणें भोगलें म्हूण सांगता मुखार आमी आयकोवया ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या
आमी सगळीं शेळयां भशेन शिंपडून गेल्या हा पुरो पुरो आमी ताच्या घायावरी आमी बरी जाल्या म्हणून सांगता केवळ ताच्या रक्तावरी ताच्या घायावरी आमी बरी जालो देखूनच थोड्या वर्सां पयलीं हांगा कोरोना व्हायरस पिडा कोविड ते सुरू जाल्ल्या टायमार आमी काही डाक्टर लेगी या खंयचे गी वॅक्सिनेशन घेवचे गी आनी कितें कासाय करचे गी कांय आमी करूंक आमी वचूना सकाळी तुमकां कळटा लॉकडावन आसली सकाळी घरात आसले खंय सर आमी भायर आनी वचनासले आमचे जागृत करतले जाल्यार देवानच म्हज्या मम्मीच्या मोतीन घाल्ले आसूंक पुरो ते एक कांतर मम्मीन आमकां फोन करून सांगले आनी मुखार आमी हे कांतर आमी सदांच आमच्या मागण्या टायमार आमी सांगया तुमी हर एक दीस सुखान आसतना सांगया आमकां कांय वॅक्सिनेशन येनाका खंयचे दाक्तर येनाका कासाय नाका म्हण घेवन ते कांतर आनी खंयचे न्ही तेलय म्हाका सोमिया आमोली रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान तेलय म्हाका सोमिया आमोली रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान खंयसर हांव गेल्यार राखून म्हाका व्हर खंयसर हांव गेल्यार राखून म्हाका व्हर कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जावं हांवें केल्यार महिमा तुका जावं हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया तुझ्या उजव्याक 1000 तुझ्या दाव्याक 10,000 मोरण पडतले पण तुझ्या तंबसाची कसलेच पिडा या मारेका पिडा येवची ना म्हणटा देवाचे उतर एक कोण सकड या रक्तान तो बागिदा जाला जिच्या रक्तान ते बागिदा जाला केवळ कांता सांगल्या वरी म्हण नाही आणि म्हज्या मम्मीच्या मतीन जायल्या टायमार सदां सांजेर त्या दिसा सुरू केले आज वरेक आमी सांजेर मागणे जाल्ल्या वेळार निमाणे आमी एन्स कांतर आमी सांगची तेन्ना पयलीं आमी सांगिनातले चड त्या एक पिड्या येयल्या टायमार सदांच म्हणल्यार बरी सदांच आमी सांगूनच आसता आनी ते एक मागणी आसा जिवेचे आमोले रक्ताचे संरक्षण ते आमी पयले सांगतले पूण ते एक कांतर आनी एक मागणे सुखान आसतना आमी मागीर सांगूंक आमी सुरू केलें आमकां खंयचे दाक्तर लेवेची आमकां गरज पडना कसली पीड आसा ती आमचेर आमच्या तंबसाची येवंक देवान दिवंक ना कशें आमकां राखून केवळ आमकां म्हण न्ही तुमकां राखून व्हेला वैम जायते लोक संवसारांत कितलो लोक पळय मिल्या गटले लोक गेलो वचूना गे संवसारांत कितले लोकांचे जीव गेलो पळय पूण सक्कडी कित्याक गेलो म्हणजे एक सवाल आमकां या आमी कित्याक आज की उरल्या म्हणल्यार सवाल आमकां उपजूंक जायची ह्या संवसाराक आमी कित्याक येयला कित्याक आज वरेक आमी ह्या संवसारांत आमी आसा म्हणले सवाल आमकां आज आमकांच आमी विसरूंक जायची ह्या सोम्या कडेन आमी विसरूंक जायची पळय थोडे वर्सां पयले एक 50-60 वर्सां पयले आतां त्याला हे हॉस्पिटल जावन दी हे दाक्तर नर्स जावन दी हे इतले परा मेडिसीन तितले परा बरें नासले जायते स्त्रियो बाळान जातले आनी बाळान जाल्या तक्षणच ते भुरगे सरतले या आवयच्या गर्भांतच ते भुरगे मरून वयतले अशे संदर्भ जायते जाला वैमू आतां म्हज्या आबाक म्हज्या पप्पाक म्हळ्यार 2 जाणां बाबा ते 1 जाणा भयणी टोटल 6 जाणां तेणी ते 1 जाणा भयण्यो ते 1 जाणा भाव पप्पा सांगता निमाणो पूण पप्पा जल्मच्या पयले 2 जाणां अशे जल्मले संवसारांत ते मरण पावले ल्हान भुरगीं आसतनाच तशें जायते कुटुंबांत जाला आसूंक पुरो मालगण्याचे कुटुंबांत अशें ना एक ना एक भुरगे आवयचे गर्भांत जसो मरून वयता ह्या जल्माला कुळे मरून वयता थोड्यांचे गर्भपात जाता जायते बरा जावन वयता पूण आज वरेक आमकां देवान ह्या संवसारांत सुरक्षीत राखल्या जाल्यार कितें कसले गणित येवन गेले आनी झुजां जावन आसात आनी मारेका पिडा ह्या संवसार येवन आसा ते न्हय आसतना आमी रस्त्यार भोंवन आसतना गी आनी खंय वेतना कसले अवचित अवघड परत जावन वयता आमी थोडे फावटी आयकतात न्ही की कसले ट्रॅजेडी साहेब अशें जावंक नजो आसलो तशें जावंक नजो आसलो मागीर आमी चिंता ताणें तशें करिनाजो आसलो थंय वचनाजो आसले अशें करचे आसले तशें करे कितेंय सांगल्यार ती एक घडी आमच्यान चुकूंक जाता की त्यात कोरोना कोविड आयल्या टायमार 2 घडीत आमच्या गांवांत जाल्ले म्हाका आतां उडासाक येता एकलो भाव तो ट्रॅक्टर चलोवंक गाद्यान कोसोंक म्हूण गेल्लो आमच्या शेजारी एक कुटुंब आसा हिंदवांचें कुटुंब तांचे कोण एकलो सैरो तो ट्रॅक्टर चलोवन तो आसलो बरें ताका काम आनी बरें येतालो बरो मनीस सादो मनीस तो प्रामाणीक मनीस तो ताका दुसरे ताका काम करूंक जायना म्हूण घेवन कालेगी ताका काम आसलें तो आजच पुरा ते कितें ताका काम आसा आजच पुराय सिजी म्हूण घेवन सांज जाल्यार तो वेगवेगळी काम करून तो आसलो आनी ते ट्रॅक्टर चलोवन आसलो जोर पावस येते आसले जाल्यार तो काम करनासलो मागीर ताका इल्ले गडबडी करनासलो तांकां ते ट्रॅक्टराचे ते ब्लेड नितळ करूंक तांणी कालेगी रिवर्साक हाण घेवन काले करतात ते ब्लेड नितळ करचे खातीर बोडयान कालेगी नितळ करचे ताका थोडे फावटी ते रिवर्स हाडूंक आसता ते ट्रॅक्टर
तो तशेंच रिवर्स हाडचे खातीर रिवर्सचे कलेगी ते लेयर ओडले खंय ट्रॅक्टर पाटी येयले पाटी येताना म्हणटा ताचे एक पांय हांगा पुरवून गेलो म्हळ्यार पुरून गेलो ताका एक पांय ताका वयर काडूंकूच जावना आनीक पांय आसा आनीक एक पांय पुरून गेलो ट्रॅक्टर पाटी येते आसा कोणाक बोब मारे म्हळ्यार कोणी ना जोर पावस येते आसा आनी ते ब्लेड ताच्या आंगार येवन घेवन पुरा पीस पीस जावन गेलो खाली मरण गेलो मात पीस पीस जावन गेलो असले एक मारेकर एक कले म्हणटा मरण म्हण सांगीत बरो मनीस सादो मनीस प्रामाणीक मनीस मागीर आमी लोकांनी मागीर उलोवचे शेतान त्या दीस सांज बरें काम करचें नाका आसलें दुसऱ्या दिसा करयत असले परवां करयत असले ते काल केल्यार ती घडी आमचें सुकूंक जायना ट्रॅजेडी म्हळ्यार तशेंच ती ते आमचें सुकूंक जायना ती एक घडीत हांगा जायते लोक पिड्या वरी वयते आसात हांगा ह्यो भाव अशें सरलो साकटांकी दूख जाले मागीर आनी घडीत घडले ती आवय आनी एक पूत बॉम्बेतल्यान की बेंगलोरतल्यान गांवाक म्हण येयल्ले रजेक म्हण येयल्ले थोड्या दिसाक म्हण ते येयल्ले टायमार तो भुरगो येयल्ले भुरग्यांक वता न्ही उळवळे आसतात येयल्ले तांकां इल्ले उदकांनी पळयतना इल्ले ये जावचे पळय आसता तांकां न्हंय लेगी वशे वशे म्हणून न्हंय कडेन ताका आपोवन व्हेल्ले खंय न्हंय पळोवन तो सीदा धांवलो तो भुरगो धांवलो हांवें सांगलें धांव नाका म्हूण सांगलें न्हंय लेगी वचून घेवन ताका लेगी करता आसतना पांय निसरलो आनी न्हंयन पडलो म्हणून हांवें धांवून गेली आनी तिणें वचून घेवन भुरग्याचे हात धरून उखलूंक पळयले पूण ते तुमकां कळयता न्ही उदकांत आसलेले चड भारात एक आसता त्या भुरग्यान आवयक वण सोडले आवय गेली भुरगोय गेलो दोगी जाणां आनी तांचे मोडी आमकां मेळ्ळे आनी खंय जाग्यार गेल्ले एक जाग्यार आनी ते उपेन जोर लोट आसले आनी खंयचे जाग्यार तांचे हे मेळ्ळे मोडी मेळ्ळे तांचे एकल्याचे मात्र मेळ्ळे आनी एकल्याचे सुमार 3 दिसा 4 दिसा उपरांत मासलेन खावन वळखी मेळना कांय ना सुमार 3-4 दिसा उपरांत मेळ्ळे असले घडिता आमी जाल्यार सांगचे शेतांनी उदका लेगी येना जो आसले गांवांक येवचे नासले खंय येवचे नाका आसले कॅन्सल जायचे आसले तशें जायचे आसले पूण कसले घडता ह्या संवसारांत जावन गेले पूण आमी आज पर्यंत सुरक्षीत कित्याक आसा ते आमकां सवाल आज आमी सोम्या लेगी विसरूंक जायची आवयच्या गर्भांत कितले भुरगे मरण पावले आमी ह्या संवसाराक कित्याक येयला कितले संवसारांत आनी मरण पडटा आसा आमी कित्याक आज पर्यंत जिवंत आसा हे सवाल आमकां आजच आमकां विसरूंक जायचे आनी सोम्या कडेन विसरूंक हांव कित्याक आज जिवंत आसा गे म्हूण घेवन आमच्या जिवितांत असले घडूंक ना गी कित्याक म्हळ्यार जेचे रक्त वरवीं आज आमी सुरक्षीत आमी आसा जेचे रक्तान ताणें आमकां विकतें घेतलें देखून आज पर्यंत ताणें आमकां सांबाळला राखला आनी तो आमकां पोसून आसा कशें एक बापाय आपल्या भुरग्यांक वावयता तसो तो आमकां वावून आसा त्याच्या माना खातीर महिमे खातीर त्याच्या राज्या खातीर आमी वावरचे खातीर तो आमकां वावून आसा ती आमी स्पश्ट आमी आयकूंक ह्या समजून घेवंक जायची आनी त्या पासून आमी जिवंक जायची पळया जायती पिडा येयल्यार आमी तेच्या रक्ता वरवीं आमी बरें जाता म्हणटा घाया वरवीं आमी बरें जाता म्हणटा पूण थोडे फावटी आतां पिडा येवंक जायते कारण आसतात वय मू एक खाणा जेवणाची एक कारणी वय थोडे परिसरी तशें आसता या आनी कितें म्हालगड्यान येवचे आसता हेडिडिटी म्हूण सांगतात या जायते कारणां खातीर पिडा म्हणचे येतात म्हळ्यार तापशेड म्हणून थोडे मारेकार पिडा येतात आमी चिंता कित्याक येयले गे म्हूण घेवन पिडा येयल्या वेळार कित्याक येयले म्हूण आमी चिंता पूण जायते कारणां आसात पूण थोडीं कारणां कित्याक म्हळ्यार देवाची पदवी कितें जाणा जायची देवाक महिमा जावचे खातीरच पिडा येता म्हूण सांगता आमी आयकूया जुआंवसो वांजेल अवसरो 9 आनी वळ 1-3 पर्यंत आमी आयकूया जॉन चॅप्टर 9 वर्स 1-3 आमी आयकूया थोडी पिडा आसा पळय देवाची पदवी कळी जायची देवाक महिमा जावचे खातीरच येता म्हूण सांगता जुआंवसो वांजेल अवसरो 9 आनी वळ 1-3 पर्यंत जेजू आपली वाट तण वेता आसतना जल्मांत हावन कुर्डो जावन आसलेल्या एकल्याक ताणें देखलो ताच्या शिसांनी ताचे लागीं विचारले मेस्त्री हो कुर्डो जावन जल्मोंक कोणाचे पाताक कारण ह्या शिसांक इल्ले कुतूहल आतां जेजो मेस्त्री आसा गे मेस्त्रीक पुरा कळीत जाता ह्यो कुर्डो जावंक कितें कारण कोणा वरी तो कुर्डो जाला म्हूण विचारतात ताचे की ताच्या आवय बापायचे ताजे पाताक की ताच्या आवय बापायचे पाताक म्हूण विचारतना जेजून तांकां जाप दिली ह्या मनशान वा ताच्या आवय बापायन पाताक केले म्हूण न्हय पूण देवाची पदवी ताचे थंय कार्यान दिसून येवचे पासत तो असो जल्मालो जायते पिडा पातका वरवीं या आनी कोणाच्या शिरा पडल्या वरी म्हूण न्हय थंय बटी देवाची पदवी कळली जायची देवाची पदवी सकत कितें म्हण जाणा जायचे म्हणल्या खातीर थोडी पिडा येता म्हणटा देवाचे उतर आतां जॉबाचेर एक कश्ट येयले पिडा येयले तशेंच उरले गी निमाणें तो बरो जावंक ना गी पाटी ताका भले कितें दिवंक ना गी त्या प्रमाणे देवाची पदवी कळली जायची देवाची सामर्थ्य कितें देव कितें करूंक शकता म्हूण घेवन म्हळ्यार पिडे प्रवास देव कितले की उंच म्हूण घेवन आमी ते जाणा जावचे खातीर थोडी पिडा येता म्हणटा देवाचें उतर थोड्या तेंपा पयलीं आमचो भाव स्टॅनी ब्रदर तो पिडेन पडलो ताची धूव बी पिडेन पडली त्या टायमार लॉकडावन आसलें आनी त्या
वेळार आमकां अशें खबर मेळ्ळ्या वेळार हांवें ब्रदराक एक मेसेज बरोवन धाडले ते ही पिडा तिका मरण हाडचेक न्ही बगर ह्या पिडे वरी देवाक महिमा जावची आसा म्हणून ते उतर आसा जाल्यार आमी आयकुया जो असो वांजेला अवसर 11:4 जॉन चॅप्टर 11:4 कितें सांगता आमी आयकुया. ही खबर आयकतच जेसू म्हणालो ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडावची आसा. देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाभोंक आसा. देवाच्या पुताक महिमा लाभोंक आसा आनी देवाची पदी उजवाडाक येवची आसा म्हण सांगता. जेन्ना लाजरस तो मरणाचे तणेर तो पावलो ताका खबर मेळ्ळें तेन्ना तो जेजू जाय म्हणून घळाय करता 4 दिसा उपरांत वेता मागीर तुमकां कळटा ताका जिवंत करता. सगळ्या एक हिस्ट्रींत एक 4 दिसा उपरांत 4 दिसा उपरांत एकलो जिवंत जाल्ले एक घडीत हे जावन आसा. देवाच्या पुताक महिमा लावंक आसा आनी मात्र न्ही देवाची पद्दी सांगता कळी जावचे खातीर ही पिडा येयल्ली म्हणून घेवन इतचा उतर ब्रदराक हांवें बरोवन धाडले ही पिडा वरी ती कांयच जावचें ना ह्या वरी देवाक महिमा जातले हांवें बरोवन धाडले आनी हांवें जावन तुमी जावन सक्तन एका मनाचे जावन आमी मागले वयमू आनी मागल्या उपरांत साबार तेंपा उपरांत ती भयण हांगासर येयली दिव्या येवन ताणें साक्ष दिले आनी सुमार 7,000+ लोकांनी ते साक्ष आयकले वयमू आयकून देवाक महिमा दिले गेना मदीं देवाक अर्घ दिले गेना पण एक साक्षी वरी आसा ती एक पिडा जावं की माराकार आसूंक पुरो जीव वेचे बरी आसूंक पुरो पूण ती पिडा गूण जाल्ल्या उपरांत ताच्या उपरांत ते दिवचे साक्ष आपले ते साक्षी वरवीं देवाक महिमा जाता. मात्र आमी एक फावटी गूण जाल्या उपरांत आमी देवाक आमी देवाची स्तुती करता वार गायता हे मोती दिसा आमी आमेन म्हणटा प्रेज द लॉर्ड म्हणटा तितले पुरो देवाक आमी महिमा दिता. हांगा देवा आमकां पवित्र पुस्तकान जायते कडेन आमकां आयकूंक मेळटा ताणें पिडेंतान मुक्त जाल्ल्या उपरांत हे जेजून कितें म्हणजे आसरे केल्ल्या उपरांत ताणें देवाक महिमा दिले म्हणून सांगता. आयकूं एक उतर मातेव वांजेल अवसर 9 आनी 8 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 9:8 कितें सांगता आमी आयकुया. हे पळोवन लोक भियेलो आनी मनशांक असली पदवी दिल्ल्या देवाक वर्णूंक लागलो. पळया मनशाक असली पदवी दिल्ल्या देवाक ते वर्णूंक लागलो म्हणून सांगता. त्या एक पिडे वरी तो मुक्त जाल्ल्या उपरांत ताका बरें केल्ल्या उपरांत देवाक ते महिमा दितात म्हणून सांगता. थोडे फावटी जायते फावटी पिडा येतात बरें जाल्ल्या उपरांत देवाक आमी महिमा दिता देखूनच ही पिडा थोडे फावटी देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर म्हळ्यार ताका महिमा दिवचे खातीर येता म्हणून सांगता. आनीक वेळ आमी आयकुया लुकास वांजेल अवसर 7 आनी 15-16 पर्यंत. लूक चॅप्टर 7:15-16 आमी आयकुया. तवळ मेल्लो उठून बसलो आनी उलोवंक लागलो. जेसून ताका ताचे आवयादीन केलो. सोमेस्तां भियेली आनी देवाची स्तुती करन म्हणाली. पण हांगासर देवाची स्तुती कर म्हणाली. व्हड एक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपले परचेची भेट करूंक आयला. वय व्हड एक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपल्या परचेची भेट करूंक आयला म्हणून सांगता पळया. म्हळ्यार खंयसर प्रवादी आसात खंयसर देवाचे उतार आसा खंयसर देवाचे सेवक आसा खंयसर देवाक महिमा जाता ताचे अर्थ कितें देव थंयसर आसा म्हण घेवन अर्थ. आमी निजायकी बागी जावन आसा हांगासर आमकां देवाचे उतार आमकां आयकूंक मेळटा. खंयसर प्रवादी आसा थंयसर मात्र देव आसा. प्रवादी ना देवाचे उतार ना म्हळ्यार अर्थ कितें थंयसर देव उलोवची बंद केला तांकां ह्या सोड सोडला म्हण घेवन आमकां एक कडेन आयकूंक मेळटा न्ही की त्या वेळार देवाचे दर्शन अप्रूप आसले देवाचो ताळो आयकूंक मेळनासले. मागीर सामुएलाक ते उतर आयकूंक मेळ्ळे. एली आसा थंय एलीक आयकूंक मेळनासले म्हळ्यार तो जावंक पुरो देवातान इल्ले पयस गेल्लो. पूण खंयसर प्रावद ना या देवाचे उतर ना समजून घेया थंयसर देवाची भेट ना देवाचे एक हजारपणच ना म्हण घेवन देवान तांकां सोडून सोडला. जावंक पुरो जायते बरें तांकां परत म्हणल्या बरें तांकां सत्र दिले आनी सत्र घेवंक ना सोडून सोडले. पूण आमी भागी हांगा थोडो लोक आसला रे आमकां हर एक हप्त्यान 2 पटी आनी की आतां 4 दीस एक्स्ट्रा आमकां मेळ्ळा हप्त्यान 6 पटी म्हूण सांगीत 6 पटी देवाक हांगा महिमा दिवंक थंय स्तुती करूंक ताजे उतर आयकूंक आमकां मेळ्ळा जाल्यार ह्या हर एक दीस आमच्या मोबायलांत ते आमकां आयकूंक मेळटा जाल्यार न्ही जाय की देव आमच्या पक्षान आसा आमच्या सांगाता आसा म्हणले अर्थ. आतां आमकां समजूंक जाय आमी कित्याक जेवच्या रक्तांत आमी भागीदार म्हूण घेवन भागीदार जाले हांव म्हूण घेवन त्या आमकां समजूंक जाय जी हांगासर ताणें देवाक महिमा दिले म्हूण सांगता आनी देव आमच्या पजेची भेट करूंक येयला म्हूण सांगता. आनीक वेळ आमी आयकुया लुकास वांजेल अवसर 17 आनी 12-16 पर्यंत. लूक चॅप्टर 17 आनी 12-16 पर्यंत आमी आयकुया. तो एक हळ्ळेंत रिगताना 10 कोडकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस रावून व्हडल्या तळ्यान बोब मानते म्हणाले जेजू मेस्त्री आमची काकुळट कर. तांकां पळोवन जेजून म्हळे वसा
आनी तुमकां सियासकांक दाखया. वेता वेता ते नितळ जाले. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो ते पळोवन व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णीत पाटी आयलो आनी जेसूच्या पांया मुळांत सरपडून ताचो उपकार बावडूंक लागलो. पळय उपकार बाडूंक लागलो. पळय हांगा जायते पटी आमी पिड्यान पडला वळल्यार मागीर गुण जावन हांगासर येवन साक्ष दिले नात की जायते भाव भयणींनी आनी त्या वरवीं देवाक महिमा जाता आनी जेजो की आमी अर्घ दिता. ह्या खातीरच थोडे पिडा येवचेच देवाची पदवी कळी जायची महिमा आमकां कळी जायची म्हणल्या खातीरच थोडी पिडा येता. कित्याक म्हळ्यार असल एक पिडा येयल्या वळल्यार आमकां असं कळूंक कळी जावंक जायची ओ हांचे मदें खातीर एक प्रवादी आसा हांचे मदें खातीर सेवक आसा म्हळ्यार देव निजय की हांगासर काम करना म्हणून हेरांक कळी जावच्या खातीरच असले पिडा आमकां पळोवंक आयकूंक आमकां मेळचे. आतां हेजे की पिडा येवंक ना की तो पिड्यान पडलो वयमू आमी आयकूया इजायाचो बूक अवसर 38 आनी वळ 1 तान 6 पर्यंत आयजाया चॅप्टर 38 आनी वळ वर्सेस 1 to 6 आमी आयकूया. त्या दिसांनी हेजेकिया पिडेन पडून मरणाचे तणीर पावलो. पळय मरणाचे तणीरच तो पावलो म्हूण सांगता. असल एक मारेकार पिडा ताका येयले की तो मरणाकच तो म्हळ्यार मरण पडच्या स्थितीर तो येयल्लो म्हूण सांगता. आनी थंय ताणें सयती देवाक पाटी हाडूंक की सकत आसा. थोड्या तेंपा पयलीं एक भावाक हांव वळखता तोय तशेंच साबा तेंपा पयलीं हांव थोडा ल्हान आसलो ताका बी की एक व्हडली पिडा येयल्ली की म्हाका कळीत ना. तो हांगा मणिपाल हॉस्पिटलांत तो एडमीट जाल्लो. ताज्या उपरांत डाक्टरान ताका म्हळ्यार तांच्या घरच्यांक सांगलें हेका आनी हेजे जालें आनी ताका कांय करूंक जायना. वेळ सयत दिल्ले 12 की 26 12 कितले की टायम दिल्ले तुमी ताची मरणाची तयारी करा साकटांकी कळया ताका आनी गुण करूंक जायना तो आनी बरो जायना म्हूण घेवन साकटांकी तिळसून पेट सयती तयार केल्ली. पेटी तयार केल्ली आनी ते डेथ सर्टिफिकेट आसा पळय ताका बी ताणें अप्लाय केल्लें आनी इगर्जीन फोन थंय तयार करून दवरले आनी मरता म्हणजे सकाळ राखूनच असले म्हळ्यार डाक्टरान सांगला न्ही की आनी कांय करूंक जायना म्हूण घेवन. मागीर ताका तो मागीर तो गुण जालो बरो जालो ताका एक दर्शन पळोवंक मेळ्ळें की तो म्हळ्यार धातीर ना तो कोमार आसा खंयच्यान आसा म्हाका कळीत ना पूण ताका एक दर्शन पळोवंक मेळ्ळें की जेजून ताका आपडचें. तो मागीर तो बरो जालो उपरांत ताणें पोट्टा वचून साक्ष दिले आमच्या त्या इगर्जेन ती साक्ष दिली आनी आमच्या इगर्जेन कोंबडी पिड्यान पडला वेळार तसो भाव येवचे आयले आनी तांकां आपणाची साक्ष सांगून घेवन तांकां धैर्य करचे आसले. पण जेजो म्हाका बरें केला म्हाका आपडला तुकाय तो बरो करता. म्हज्या पापा सीक पडल्या टायमार तो येयल्लो ताणें स्टोरी सांगतना हांवें आयकल्लें म्हाका मोडच्या स्थितीर सैत्य आसलो मोडचे तण तो आसलो. हांगासर हेजे की कशें 15 वर्साची अवधी मेळटा तशेंच ताका 15-16 वर्सां कितें एक्स्ट्रा तो जेल आतां तो सरला परत्यान तो सरलो मागीर पूण त्या वेळार देवान ताका मरणाची तणीर असले डाक्टरान सयती जायना कोणा सयती जायना म्हूण सांगल्यार ताका सयती पाटी हाडले म्हूण सांगता. हांगासर हेजे की मरणाचे तणीर तो आसलो मरणाची तणीर आसल्यांक सयती तो पाटी हाडूंक शकता म्हणटा. आमी आनीक उतर आयकूया हांगा मागीर पाटी येया वेळापासून बूक अवसर 3 आनी वळ 50 आनी 4 ते 50 आनी 8 पर्यंत. वेळापासून बूक अवसर 3 आनी वळ 50 आनी 4 ते 50 आनी 8 पर्यंत आमी आयकूया. उदक म्हज्या माथ्या वयल्यान वाडले उदक म्हज्या माथ्या पर्यंत वाडले आनी हांवें म्हणलें म्हजी गत जाली मू म्हजी गत जाली मू फोंडाचे गुंडा येतावन सर्वेस्परा हांवें तुजें नांव उलो मारलो. पळय फोंडाचे गुंडा येतावन म्हणल्यार मरणाची तणीर आसा थंयच्यान हांवें सर्वेस्पराचें नांव हांवें उलो मारले. मुखार म्हजो ताळो तुका आयकलो म्हजो ताळो तुका आयकलो म्हज्या मागण्याक आनी म्हजे बोबेक तुजे कान धांपी नाका. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय तुवें म्हणलें भिये नाका. कसली एक पिडा आयल्या टायमार भिये नाका बदलाक आमी उलो मारूंक जाय. कसली ती परिस्थिती आसूं दी. आतां जोना प्रवादी पळया तो दरेच्या गुंडायन तो गेलो पूण थंयसर ताणें देवाक ताणें उलो मारले स्तुती केले देवान ताका थंयसर ताणें भायर हाडूंक ना की कितले बरें देव कितले एक सामर्थ्य जावन आसा. कसली ती पिडा आसूं दी मरणाची तणीर तो गेल्यार थंय तो पाटी हाडूंक शकता. देखून असं कसली परिस्थिती आसूं दी कसली एक मारेगा पिडा आसूं दी खंयची कठीण परिस्थिती आसूं दी ती खंयची परिस्थिती देवा परस वर्ती न्हय म्हूण घेवन देवाची तर सांगता न्ही आमकां सांगता भिये नाका म्हूण सांगता. ते कांतर आमी एक पडी सांगया की भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात
दिता तुका मुजो सांगा मुखार तू सर धरून मुजो हात दिता तुका मुजो सांगा पिडा तुका येताना कष्ट तुका दोस्ताना पिडा तुका येताना कष्ट तुका दोस्ताना निराश जावन भरवसो सांडताना पात्येणे सुख सलवणी येताना केदेंस सांडसोना केदेंस सांडसोना केदेंस सांडसोना केदेंस सांडसोना. आमी कितें आयकलें भिये नाका सर्वेस्परा तुवें म्हजो पक्ष घेतलाय तुवें म्हजो जीव वाटयलोय पळय तुवें म्हजो जीव वाटयलो म्हूण कसले एक पिडा आसला रे देवाक आमी उलो मारतना त्या मरणाच्या तणेंत सयत देव आमकां पाटी हाडटा आमकां आमचो जीव वाटयता म्हूण सांगता देवाक आमी महिमा दिवचे खातीर देवाची आमी स्तुती ह्या ताका अर्घ आमी दिवचे खातीर. आतां पाटी वचून ती ओल्ड मुखार आमी आयकुया. आमोजाचो पूत प्रवादी इसाया ताचेशी आयलो. आतां पळय आमोसाचो पूत इसाया तो कोण एक प्रावादी वयमू पळया खंयसर देव आसा थंयसर देवाची सेवक आसा प्रावादी आसा म्हणून एक दाखलो पळया तो मरणाच्या ताणें तो पावला हेजेकिया मोच्चार तो आसा ताका जावंक पुरो वैजने सोडला साकट्याने सोडून सोडला ताका बी आसूंक पुरो तो आतां मरता म्हणून साकट्याने आशा सायजी सोडला आसूंक पुरो पूण देव असो एक प्रावादी थंयसर येता आनी येता मात्र ताका एक सत्र दिता ती सत्र आमी आयकुया. आनी ताणें ताका म्हणलें सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल कित्याक तू मरतलोय तू वांचो नाय. पळया तू सारकी वेवस्था घाल म्हणून सांगता तू जाणा तू मरचो न्हय बघा तू वाचतलो म्हणून सांगता देवाचे उतर. मुखार हेजेकियान आपले तोंड वणटीचे कुशीन परतिले आनी सर्वेस्परा कडेन मागणे केले. सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक कालसान चल्ला आनी हांवें तुका मानवता ते केला म्हूण उगडास कर. पळय हेजेकिया एका काळार देवाक मानवल्लो या देवाक विश्वासी रावलो या देवाचे प्रामाणीकपणान चल्लो एक रायतो जावन आसा देवाक मानलो रायतो जावन आसा. हांगासर इजाय येयल्या टायमार इजायच्या पांयां तो पळोवंक वचना बदलाक सर्वेस्परा तो उलो मारता. एका काळार हांव तुका विश्वासीपणान जियेला प्रामाणीकपणान चलयला ते चल्ला ते तूं उडासाक हाड म्हणून सांगता. देखूनच पळय आमी जायते पटी थोडे लोक देवाक वळखनासतना आसतना पिड्यान पडटात मागीर निमाणे घडी देवा लागीं येवन घेवन तांकां कितें उलो मारजे कितें सांगिचे म्हणून कळीत आसना. जर तर आमकां पयलींच आमी देवाच्या एकवटांत आमी आसा जाल्यार देवाच्या उतराची भाशणां आमकां कळीत आसा जाल्यार आमी कशें आमी पिडेतान आमी मुक्त जाता या कोणाच्या रक्ता वरी आमी आमकां गूण जावंक शकत आसा म्हणून आमकां कळीत आसा जाल्यार आमी बी देवाक उलो मारूंक आमी शकता आनी आमी नितळ जावंक आमी शकता. आनी जायते लोक अशे आमी गूण जाल्ले आसा ह्या भाशणी आमी उसर आमी सांगतना वेगी. त्याच प्रमाणे पळय देवाचे वळख आसना तो पिडें पडला पळय तो कितें म्हणून उलो मारता कोणाक म्हणून उलो मारता. खरें जर देवाचे वळख ना जाल्यार तो कशें तो उलो मारता. आतां जावंक पुरो जेजूच्या काळार जायते कोटकार आयिल्ले पिडेस्तेले तांकां जेजूचे वळख आसले देखून जेजू ताणें उलो मारले आनी जेजून ताका गूण केले वैमू तांकां भावार्थ आसलो. आनी भावार्थ म्हणल्यार तेच जावन आसा संदेश आयकल्या वरी भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक प्रगट केल्ल्या वरी तांणी क्रिस्ताक प्रगट केल्ले तांणी आयकले ओ क्रिस्त म्हणल्यार एकलो आसा जेजू म्हणल्यार एकलो आसा तो गूण करूंक शकता म्हण तांकां कळीत जाल्ल्या उपरांत जेजू कडेन उलो मारले जेजून तांकां तांच्या भावार्था वरी तांकां गूण केल्ले या हेरांच्या भावार्था वरी तांकां गूण केल्ले. पूण जायते लोकांक भावार्थ आसना जेजूचे वळख आसना पिडें पडल्या वेळार तांकां कोणाक उलो मारचें म्हूण कळीत जायना. ताका देखून थोडे अवचीत जावचे घडिता तुमच्या मुखार दवरले कित्याक तांकां अशें घडितांत ते नासोन वयतात तांकां एक अवकाश साहित्य मेळना. अवचित म्हणल्यार बरी ह्या आवयच्या गर्भांतच म्हणल्यार तांकां नासोन वयतात कित्याक देवाचो आदार ना त्या जेजूच्या अमूल्य रक्ताचें संरक्षण तांकां त्या एकवटान ताणें नात देखूनच हांगासर कितें आयकलें परत आमी आयकुया. आनी सर्वेस्परा कडेन मागणे केले सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक कालसान चल्ला. आमी प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान आमी देवाक आमी खाल जावन जियेता जाल्यार आमच्या कश्टा वेळार आमी पिडें पडल्या वेळार देव आमच्या आदाराक येता आनी आमकां गूण करता. जायते लोकांक गूण केल्ले जावन आसा
देखून असं देवाक वळखल्या वेळार आमी देवाक विश्वासी रावंक जायची. आतां पुराय पिढा देवाक महिमा दिवचे खातीर ताची स्तुती करचे खातीर न्ही, बघा थोडी पिढा पातका खातीर येता म्हणून सांगता. माते वसो वांजेला उसरो 9 आनी ओळ 1 ते 2 आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 1 to 2 आमी आयकुया. जेजू एक दोणीर चडलो आनी पेले तडीक उतरून आपल्या स्वंत शहराक आयलो. तेदवा थोडे जण एक आरीच्या पिडेगाराक ताचे खाटये समेत जेजू सरशी हाण आयले. तांचो भावार्थ पळोवन पिडेगाराक जेजून म्हळे, धैर्य घे पुता, तुजी पातकां तुका भोगसाली. पळय ह्या आरीगाराक सीद वचोंक बरो जा म्हूण सांगून ना, ह्या गुण करूं ना, पयले ताची पातकां भोगसिली. कित्याक म्हळ्यार त्या पातका वरी तो पिड्यान पडलेलो. आमी आयकलें न्ही की देवाक तारण करून सकारां दितले, देवाचो हात मोठो न्हय, बगर आमच्या पातका वरी देवा मदें आमच्या मदें वेगळें आसत जाल्यार हांगासर तशें जाल्लें. ताचे पातका वरी तो पिड्यान पडलो. देखूनच जितून पयले ताचे पातकाक ताणें पुसून काडले, ह्या पातका भोगसिली, मागीर ताका गूण केले. ह्या पातका वरी तो पिड्यान पडलो. आनीक उतर आमी आयकुया जोवान सुवांजेल आवसर 5 आनी ओळ 14 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 14 कितें सांगता आमी आयकुया. उपरांत तो मनीस जेजूक देवाळान मेळ्ळो. जेजून ताका म्हळे, अळे, आतां तूं बरो जालाय, आनीक पाताक करिनाका. आनी पाताक करिनाका. कित्याक तो 38 वर्सां जावन तो बी पिड्यान तो पडून तो आसलो. ताका बरें करूंक कोणाचें जावंक नातलें. खंयच एक ताळ्या लागीं बसूंक घेवन देव येता, उदक हालयता, थंय वयता, कोण म्हणल्यार आपूण व्हरता म्हणून तो राखून तो आसलो. पळय एक मनीस पळय 38 वर्सां जावन पिड्यान आसा म्हणल्यार चिंतून पळय एक मनशाची जिणी कशी आसूंक पळय, कितून पर्यंत तो धारण जावंक साध्य आसा म्हणून आमी हितून समजूंक घेवंक शकता. 38 वर्सां 38 इयर्स म्हणल्यार 1-2 वर्सांनी 38 वर्सां एक मनीस धारण जावन आसा. आपल्याची पातकाचे भोगसाणे ह्या देवा लागीं वचून भोगसाणे मागची जावन दी, आदार मागची जावन दी, म्हळ्यार मनीस कितून पर्यंत धारण जावंक शकता म्हणून एक दाखलो पळया. ताका जेजूकच येवंक पडले ताका गूण करूंक, केन्ना तो जेजू अशें वचूंकूच ना. कित्याक म्हळ्यार आतां हांगा आमकां बगूंक पळय एका कित्याक येयले की भावार्थ ना तेन्ना केन्ना जेजूक उलो मारूंक ना जाल्यार जेजून ताका कित्याक बरें केलें. कित्याक म्हळ्यार आनी कडेन देवाचें उतर सांगता, जांकां हांव दया दाखोवंक कुशी व्हरता तांकां हांव दया दाखयतलो, जांची काकोल करूंक हांव कुशी व्हरता तांची हांव काकोल करतलो म्हणून देवाचें उतर सांगता. आमचो देव तसोच जावन आसा. त्या बटे उलो मारिना तरी तो आमकां गूण करता. इस्रायलच्या परज्यांक देवाची खरी वळख नासल्यार तांचे बी दूख ताका कळ्ळी जालें. देव तितलो एक बिरमतीचो सागर तो जावन आसा, तितलो एक मोवाळ तो जावन आसा. हांगा 38 वर्सां जावन तो पिड्यान तो पडून आसलो. मागीर ताका गूण केला उपरांत जेजू ताका सांगता, परत तूं पाताक करिनाका. कित्याक करता जाल्यार ना तर पयल्याचे प्रास चड वायट तुका घडत. पयलीचे प्रास चड वायट तुका घडत म्हणून सांगता. देखूनच आमकां मुखार आमकां आयकूंक मेळटा, पळया मनशाचे ते पातका वरवींच देवाचो क्रोध तांच्या कुडीचेर देंवन येता म्हणून सांगता. रेव्हलेशन चॅप्टर 16 वर्स 2. उगडापणाचो बूक अवसर 16 आनी ओळ 2 कितें सांगता आमी आयकुया. मनशां केल्ले पातका वरीस तांच्या देवाचो क्रोध तांच्या कुडीचेर देंवन येता म्हणून सांगता आमी आयकुया. पयलो देवदूत गेलो आनी ताणें आपल्या आयुधान संवसाराचेर वतले. तेदवा मनस तिचो गुर्त घेतलेल्यांचेर वा तिची मुर्तीक आराधन करतल्यांचेर रेंदी भरलेली व्हड व्हड रुवां उदेली. रेंदीन भरलेले व्हड रुवां तांच्या कुडीर ते उब जाले म्हणून सांगता. निमाणे त्या केदारा देवाचे क्रोध कोणाचेर देंवन येता तांचेर असं इल्ले परत घडीत मुखार जावंक आसा म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक म्हळ्यार तांची कूड ताणें देवाक समर्पीत करूंक ना, ह्या कुडीन तांणी देवाक महिमा दिवंक ना, खऱ्या निजा देवानी वळखूंक ना. निजाय की आमकां कूड कित्या खातीर दिला, कुडीन देवाक महिमा दिया म्हणून सांगता वयमू. आनी ही कूड पळय म्हणजे मंदीर म्हणून सांगता. आनी वर्ते मोल दिवन आमकां विकतें घेतला म्हणून सांगता. जाल्यार जायते लोक मुर्तीचें आराधन केले, ह्या मुर्तीक महिमा जावंचे जाल्यार देव न्हय जाल्यांचें आराधन केलें. देवाक ताणें विश्वासी रावोंक ना, देवा कितें ताणें वळख जोडोंक ना, ह्या सगळ्या तांच्या कुडीन ताणें पातकां केले. निजा की आमकां कूड देवाक महिमा दिवचे खातीर दिला म्हणून सांगता. कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 6 आनी ओळ 20. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 20 कितें सांगता आमी आयकुया. वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यान. वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतला. देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया म्हणून सांगता. ही कूड आमचेच मर्जे खातीर, आमचेच कितें खुशे प्रमाणे जिवनचे खातीर बदलाक देवाक महिमा दिवचे खातीर दिला म्हणून सांगता. आनी जायते लोक ह्या कुडी वरी महिमा दिना. देखूनच तांच्या कुडीचें संरक्षण देवी तो घेना, म्हळ्यार देव तांकां सोडून सोडता. थोड्या तेळा आमी आयकलां न्ही की थोडे कडेन प्राव दिनात, देवाचे उतर दिताले सैतिनात, औचित्य मरण, औचित्य पिडा.
सडन म्हणल्या बरें तांचें मरण जावन वयता तांकां सोडून सोडला म्हणून सांगीत पूण निजाकी देवान आमकां कूड दिला जाल्यार कुडीन थंय देवाक आमी महिमा दिवचे म्हणून कुडीन जायते विश्व आसात आनी विश्वावर आमी देवाक महिमा दिवचे म्हूण सांगता आतां कसले कसले विश्व आसात आनी कशें आमी देवाक महिमा दिवचे ते आमी आयकुया हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवसर 12 आनी वोळ 2 कितें सांगता हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 2 आमचे दोळे सदांच जेसूचेर आमी खंचोया आमकां सक्रांकी दोळे आसात गी हांव दिसता सक्रांकी तर सक्रांकी दोळे आसा म्हूण जालें पूण आमकां दोळे कित्याक दिला आमचे दोळे सोम्याचेर सदांच जेसूचेर आमी खंचोया सदांच जेजूचेर आमी खंचया सदांच आमचे दिश्ट सोम्याचेर दवरचे बदलाक पिडेचेर या खंयच्या कश्टांचेर या कसलेच कठीण परिस्थितीचेर आमी दवरचे न्ही सुरू आमी आयकलें न्ही की मागीर आमी सांगचे न्ही म्हाका हे पिडे वरवीं या एक कठीण परिस्थिती वरवीं या मनशा वरवीं हांव असो जालो हांव आडवाटेक धरलो तशें जालें अशें जालें मागीर आमी निबा दिवचे न्ही पूण पळया झुजे पळया ताचे दीस केन्नाय सरस्पराचेर आसले दाविदाचे दीस केन्नाय सरस्पराचेर आसले आपल्या किर्तनांत तो सांगता सरस्पर म्हणजे दोळ्या म्हाका दवरता म्हणटा किर्तनाचो बूक अवसर 25 आनी वोळ 15 साम चॅप्टर 25 वर्स 15 दावीद पळया कशें सरस्पर सदांच ताच्या दोळ्या म्हाका दवरता म्हणून म्हजे दोळे सदांकाळ सर्वेस्पराचेर लायलेले आसात म्हजे दोळे सदांकाळ सर्वेस्पराचेर लायलेले आसा म्हूण सांगता कित्याक तो म्हजे पांय पासांतले सुटयता म्हजे दोळे सदां सर्वेस्पराचेर लायलेले आसा म्हूण सांगता आनी ताची आशा बी तितली जावन आसली सदांकाळ सर्वेस्पराच्या मंदिरार रावंक ताची सोबाय पळोवंक ती वर्णोवंक ती स्तुती करूंक तातूंतच किर्तनाचो बूक अवसर 27 आनी वोळ 4 कितें सांगता साम चॅप्टर 27 वर्स 4 कितें सांगता आमी आयकुया सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता पळय सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंच हांव अत्रेकता आनी तेच हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक कसले एक आशा तो दवरूंक नासलो पळया ताका राज्यासन आसले सिंहासन आसले जायते सैनीक आसले जायते धन दर्वे आसले ताका जायते राणयो आसले जायते ताका ग्रेस काय आसले पूण केन्ना ताणें आपणाचे दिश्ट त्या संवसारी नाश जावन वयचे त्या संवसारी वस्तूंचे दवरूंक ना या मनशाचे दवरूंक ना या ताका जायते कठीण परिस्थिती बी येयल्ली त्या परिस्थितीचेर ताणें आपल्याचे दिश्ट दवरूंक ना कित्याक म्हाका म्हणलें सवाल ताका उपजूंक ना बघा केदेंगस सदांच ताचे दोळे सर्वेस्पराचे ताणें लायिल्लेले आसले म्हणटा देवाचें उतर आनी पळया तो सुरू त्या गोलयेताक तो मारूंक गेल्ल्या टायमारी ताका तो जेवशी मारूंक गेल्ल्या टायमारी ताका कसली एक आशा आसली म्हळ्यार ताका कळीत आसले म्हळ्यार ताका मारल्यार गोलिताक मारल्यार म्हाका रायाची धूव म्हाका मेळटा धनदिव्य म्हाका मेळटा ताका कळीत आसले जाल्यार त्या उद्देशान तो ताका मारूंक वचूना जाल्यार आमी आयकुया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 17 आनी वोळ 25 कितें सांगता ताका पयलींच कळीत आसले त्या गोलिताक जेवशी मारल्यार कसलें इनाम मेळटा म्हणून ताका कळीत आसले ते आमी आयकुया फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 17 वर्स 25 इस्रायेलीतांनी म्हळें मुखार येता त्या मनशाक तुमी पळयले मू तो इस्रायेलाक सवाल घालूंक येता ताका जीवशी मारतल्या मनशाक राय धन दिर्वे दितलो आपले धुवेक ताचे कडेन लग्न करून दितलो आपणाचे धुवेक दितलो आनी इस्रायेलान ताच्या बापायच्या घराण्याक सर्व सुंकांतले मुक्त करतलो टॅक्स फ्री करतलो म्हणून सर तांकां सूंक दिवंक ना टॅक्स तांकां दिवंक ना म्हणून हे ताका कळीत आसले ओ त्या गोलेताक जेवशे म्हणल्यार म्हाका असले भाग मेळटा हांव ग्रेस्त जातलो म्हाका मुक्त जातले सुंकांत मागीर म्हाका एक रायाची धूव मेळटली म्हणून ताका कळीत आसले पूण तो जेवशी मारूंक वयतना ह्या उद्देशान तो वचूंक ना म्हाका धूव मेळटा म्हाका धन दिर्वे मेळटा म्हणून खंयच्या उद्देशान गेलो ते आमी आयकुया तातूंतच 45 to 47 आमी आयकुया दाविदान ताका जाप दिली दाविदान ताका म्हळ्यार गोलिताक जाप दिली तूं मुजेशी तलवार भालो आनी बर्ची घेवन आयलाय पूण हांव तुजेशी दळबरांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला पळय हांव तुजेशी दळबरांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान हांव आयला इस्रायेलाच्या फौजांचो देव तो इस्रायेलाच्या फौजांचो देव तो आनी तुवें ताका सवाल घालाय तुवें ताका सवाल घालाय देखूनच हांव येयला म्हूण सांगता पळय ताजो भावार्थ पळया ताची आशा पळय ताची उर्बा पळया ताका केदेंकस ओ म्हजो मांव बसला तो मुखार जावनचो मांव बसला ताका तुवें सवाल घाले सैन्य म्हज्या भाव सैन्यांत आसात तांकां तुवें सवाल घाले म्हज्या राष्ट्राक तुवें सवाल घाले म्हज्या परजेक तुवें सवाल घाले ते ताच्या मतीन ना आमकां तूं सवाल घालून तूं कोण न्ही ते तांच्या मतीन न्ही
या तुका जीवशे म्हणल्या प्रमाण म्हाका 2 दिरवे मेळटा हांव ग्रेस्त जाता ते तसली आशा बी न्ही तुवें सर्वेस्परा सावळ घालें न्ही की देखूनच हांव येयला म्हण तो सांगता पळया कशें धैर्यान तो उलयता आनी तेन्ना जे कितें तो आश येता तेच ताका मागीर ताका मेळटा मुखली वळ कितें सांगता आज सर्वेस्पर तुका म्हज्या हातान घालतलो हांव तुका जीवशी मारतलो आनी तुजी गुमटी कातरतलो ह्याच दिसा हांव तुजे मोडे आनी फिलिस्तियांच्या सैन्यांची मोडी आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मनसतींक खावंक दितलो पळय झुजाक देंवचे पयलेच ताजे जैताची ताणें उसारणी करणी जाली तो आनी झुजाक देंवूंकय ना ताका जेवशी मारूंकय ना पयलेच हांव तुका कितें सकट करतलो म्हणून कितले एक धैर्यान तो सांगता कित्याक ताका कळीत आसलें ताणें सर्वेस्पराक सावळ घाला आतां ते झूज मुजें न्ही आतां सर्वेस्पराचें म्हण तो जाणा जालो एक ल्हानसो एक तरणाटो भुरगो तो चड कांय प्राय ना जाल्यार पळय कशें एक भावार्थ उसारता पळया आनी केन्नाय आमचो भावार्थ उसारतना आमी जायते पळय आयकलां आमी सकारात्मक उलोवंक जायची पॉझिटीव आमी उलोवंक जायची जे कितें सर्वेस्पर करूंक सोदता पळय तें आमी उलोवंक जायची जे कितें सैतान करता पळय तें आमी उलोवंक नजो आतां पळया जायते लोकांक एक सांगूंक आसा सैतानान केलें तशें आमी सांगचें न्ही बदलाक जे कितें सर्वेस्पराक करूंक साध्य आसा कितें सकट आमच्या जिवितांत घडलां तें आमी उसारूंक जायची आमी ताळें आयकूंक ना गे मोडणाचे तणे रासल्यांक सयत ताणें पाटी हाडले दऱ्याच्या गुण्यां आसल्यांक सयत ताणें वयर काडले कसले एक मारे कपिड्यान वळवळ नासलेल्यांक सयत ताणें गूण केले आरिगारांक गूण केले तो कितें सकट करूंक सोदता पळय तें आमी केन्नाय उसरूंक जायचे बगर बदलाक हांव मरता हांव खंय चड दीस उरना म्हज्यान जायना हांव तें कितें हांव अयोग्य हांव नाफो हांव धन्नीक भार शिताक खार असली उतरां आमी उसरूंक नजो कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां विंसूंक काडला जाल्यार देवान आमकां फावो केला आमी केदेंकच आमी हे चिंतचे न्ही की हांव फावो गी आनीकी फावो गी आनीकी हांव येवंक योग्य आसा गी म्हाका देव वळखता गी कित्याक म्हळ्यार आसले चिंतना घालचे सैताना जावन आसा तुवें पातक केले तूं देवातून पयस गेले देव तुका वळखना देव तुका सोडला तुका ही पीड आयला न्ही गी तुज्या पातका वरीच आयला हे पुरा चिंतना घालचे ते देव सरां कित्याक म्हळ्यार देवातान तुमी पयस सराजे म्हणल्या खातीर हे वेकान याद हांव तशेंच पयस केले जावन आसा आमच्या मतीन आसले पळय चिंतना येता जाल्यार हांव फावो गी हांव योग्य गी हांव देवाक विश्वास रावंक हांव आसा गी कित्याक म्हळ्यार चिंतून पळया एका काळार आमी देवाक आमी वळखनातले देवाचे उतर आमकां कळीत नासले देव कोण म्हण आमकां कळीत नासले देवाचे उतर आमी मस्त आमी जियेतले म्हणटा देवाचे उतर पूण त्या काळार सयत देवान आमकां भोगशिला आमकां नितळ केला आनी ताका आमी वळखून ताच्या पांयां आमकां हांड पावयला जाल्यार आनी आज आमी कितलेगी पातकां आमी सांडूंक हांगासर येवन बसला वयमू जावंक पड थोड्यांनी जावंक पड संपूर्ण रितीन न्ही जाल्यार एक 50% म्हणून पातकांतल्यान आमी सुटका सोडला या थोड्या वेळान 100% पातकांतल्यान सुटका सोडला एक नवी रस्ता जावन आमी हांगासर बसता आनी थंय फुडें जावंक पड कितें एक सोडणें जाता पाताक जाता या कितें म्हणजे एक आमी सुकून पडटा जाल्यार तेन्ना आमी हे चिंतूंक नजो गी आतां देव म्हाका वळखता गी देव म्हाका भोगशिता गी कित्याक म्हळ्यार हे पुराय चिंतना हाचे देवसरां जावन आसा तुवें देवातान पयस वसाची ते जुद आसा ताणें कांतोणी हाडले पळया तो देव तुका भोगशिना जेजू तुका भोगशिना कोणी तुका भोगशिना तो वचून आनी गळबास घाल तुका खंयची वाट ना म्हणटना ताका कांतोणी हांड ताका निमाण ताची गत कितें केलें पळया देखून आमी केदींकच चिंतूंक नजो हांव फावो न्ही हांव कितें योग्य न्ही म्हणून देवान आमकां योग्य केला एक कडेन आमकां आयकूंक मेळटा न्ही की तुमी देवाक मोगाची तुमी पवित्र इजायेंत आमकां आयकूंक मेळटा तुमी देवाच्या दिश्टीक मोलादीक म्हूण सांगता देवान आमकां म्हळ्यार मोलादीक आनी आमी मोलादीक जावंक आसा आनी की पवित्र आमी जावंक आसा पेद्रूच्या पत्रान आमकां आयकूंक मेळना की आमी विसरूंक काडली परजा आमी रायाळ याजक वर्ग काळो करतना विचित्र उजवाडा ताणें आमकां हांड पावयला एक पवित्र राष्ट्र ताचें उत्तम कृत्य गाजोवचें खातीर देवान आमकां विसरूंक काडला म्हणून सांगता तशें आसतना आनी हांव योग्य असले चिंता आमी येता जाल्यार हे पुरा देवसरान घालचें तें जावन आसा असले चिंताक आमी एक नजो कितें म्हणटा ती आमी घेवंक नजो बदलाक हांव फावो जावन आसा हांव ताजो जावन आसा हांव ताच्या मना खातीर महिमे ताणें म्हाका विंसूंक काडला आतां सांगता की आमच्या घरांत तसलें सांगता की ताणें विंसूंक काडला की आमच्या शहरांत तसलें सांगता की ताणें विंसूंक काडला की आमकां ताणें विंसूंक काडून असलें एक उतर आमकां आयकूंक मेळटा जाल्यार आमी कितें की एक कितें म्हणटा की आमी एक स्पेशल जावन आसा म्हणून देवाक आमी एक मोलादीक जावन आसा म्हणून कशें दाखोवन दिता पळय देव आमी कितले तुमी मोलादीक जावन आसा म्हणून असलें उतर आमकां हेरांत आयकूंक मेळटा की हेरांतून आमकां आयकूंक मेळटा की हे आमी चिंतून पळोवंक जाय जे आमी केदें कसो आसा पळय देव सा कितें सांगता तें आमी उलोवचें न्ही कितें देव कितें करूंक सांगता पळया देवातां कितें साध्य आसा पळय तें आमी उसरूंक जाय देखूनच केन्नाय आमी सकारात्मक उलोवंक जाय दावयता बरी आदल्या हप्त्यान ती आमी हांगासर आमचो तो भाव प्रेम आसा न्ही की तो इल्ले आतां बरो जावन आयला ताका आतां घरा हाडला शिफ्ट केला देखून आमी सक्काटी गेल्ले आमी आनी आमच्या बॅप्टिस्टांकला आनी रोजी आंटीचे कुटुंब आमी सक्काट आमी थंयसर गेल्ले थंय गेल्ल्या टायमार एक ल्हानशें आमी एक मागणें शिकयलें सक्कान आमी 4 जाणां मागणें शिकयलें आनी आमच्या रोजी आंटीन एक बरें एक मागणें केलें तें मागणें कितें जावन आसा कळयता की तिणें सांगलें आमचो भाव प्रेम मोरचो ना तो वाचतलो आनी देवाची उत्तम कृत्य गाजयतलो
आमचो भाव प्रेम मोडचो ना तो वाचतलो, देवाची उत्तम कृत्य तो गाजयतलो. आमचो भाव प्रेम मोडचो ना तो वाचतलो आनी देवाची उत्तम कृत्य तो गाजयतलो म्हणून 3 फावटी ती मागणी ताणें केले. आनी तशेंच घडतलें. खंडितोन वाचतलो आनी हांगासर येवन तो साक्ष दितलो, देवाची उत्तम कृत्य तो गाजयतलो, देवाक महिमा दिश तो करतलो. खंडीत जावन हें करतलें. आमेन. वय पळय ताणें कशें एक मुखार जावंक कशें ताणें उसारलें पळया. बदलाक आमी म्हणल्यार आमी आतां मागची गरज ना, आमी सडन आमी अर्घ दिते गेले हांव त्या दिसा. येदोळ पर्यंत तुवें बरेंपण केलें न्ही, कित्याक म्हळ्यार कसले एक पिड्यान तो सुमार 4 म्हयने वयर जाले तो हॉस्पिटलाचे हांतून तो रावून घेवन. पूण ताका आज कितले एक देवान बरो केला पळय. आतां बरो करून हांसता, ताका उलोवंक जायना जाल्यार हात बसून तो जायते उलयता. मागणे शिकयतना आनंद बापाय काडले ताका जावना अशें केलें. म्हळ्यार सामा जावना जाल्यार ताणें ट्राय केलें. पळय आमच्या कुडींत कशें एक देवाक ताणें महिमा दिले पळय. ताच्या कुडींत जायना जाल्यार ताणें कशें महिमा दिले पळय ते देवाक मानू. आतां जायते पळय जावंक पुरो आमकां बसोंक जायना, आमकां उबें रावंक जायना, हात उबरोवंक जायना, म्हळ्यार प्रायज जाला, दिम्मे घालूंक जायना, जावंक पुरो जाल्यार आमी ते आमचे सक्ती न्हय जाल्यार देवाचे सक्तीन आमी करता पळया ते देवाक मानू. आतां तुमचें जायनातले आमी करल्या टायमार देवाक मानू. आतां मात देव आमकां कृपाय दिता. आनी पळय कशें त्या भावाक वेगळी गूण करतलो आनी आमकां हांगासर हाडन तो साक्ष दिवंक ह्या उत्तम कृत्य गाजोवंक तो फाव करतलो की नागे पळया. खंडीत जावन हें करतलें. आमेन. देखून सांगा दावीद रायता आमी शिकूंक जायची, जे कितें देव करूंक सोदता तें धैर्यान उसरलें आनी म्हण तिसगत ताका जाली. देखूनच त्याच दळबराच्या देवाक सदां आमकां आपल्याच्या दोळ्या आमकां दवरून तो खुशी व्हरता. मात्र आनीक उतर आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 34 आनी 5 साम चॅप्टर 34 वर्स 5 कितें सांगता पळय. कशें दावीद राय देवाचे दीश लाया म्हूण सांगता पळया. आमी आयकुया. ताचे नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परसलतले. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची नात. कोणाचे दीश सर्वेस्पराचेर आसा तांची तोंडाक केदींच लजेक मुळां घालची ना, तकली तुमी सकलात देखची नात, या तुमी तुमचे तोंड धवे या काळे जावचे ना म्हणटा देवाचे. तर कोणाचे दीश सर्वेस्पराचेर आसा. देखून ते एक कांतार पात्रावन घडला ते आमी सगळ्या सांगया एक पटी. दिसलाय तूं या घडये त्या कुर्साक, मोगळ जेजू तुजे खातीर कोण आसा. सडवण दिल्लो जेजू सोमी, तुजे खातीर त्या कुर्सारूम काळो. सडवण दिल्लो जेजू सोमी, तुजे खातीर त्या कुर्सारूम काळो. पळय आमकां दिश्ट दिला या दोळ्यात दिला, ताजेर आमी खंसोवचे खातीर, ताजेर आमी दिश्ट लावचे खातीर. आनी इस्रायल परजा अरण्यांत तांकां सोरोप सापल्या वेळार मोजे कितें करता, एक पितळचे सोरोप उबारता आनी तांचेर कोण दिश्ट लायता ते सक्कटी बरें जालें म्हणटा वयमू. त्याच प्रकार आमचे दिश्ट सदांच आमी जेचेर आमी खंसयता जाल्यार खंडीत जावन आमकां कसलेच बादाक येवचें ना आनी बेगीच आमी बरें जातले. देखूच आमच्या दोळ्या वरी आमी देवाक पळोवंक जायची, ताची महिमा पळोवंक जायची म्हणटा. आमकां कान दिला वयमू. कान कित्याक दिला? आयकूंक. कोणाक आयकूंक? हां ते बी आमी आयकूंक. मातेव वांजेल अवसर 17 आनी 5 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 5 कितें सांगता आमी आयकुया. अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर धांपान घाले आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. हो म्हजो मोगाचो पूत, हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवाला, ताका तुमी आयका. ताका तुमी आयका. आयकोवचे जायते फायदो आसा गे ना. पळय इस्कॉलांत बरें एकान आयकल्यार एक फर्स्ट रँक येता गे ना, एक डिस्टिंक्शन येता, बरे मार्क्स येता. आनी खंय ऑफिसांत बरें काम केल्यार इन्क्रिमेंट मेळटा, प्रमोशन मेळटा. जाणट्यांक आयकल्यार जाणटी काय मेळटा. व्हडांक या आवपेक आयकल्यार या मालगड्यांक आयकल्यार बरी बोध आमी जोडयत. संवसाराक जाय पडचे जायते बरेपण आमी आयकोवचे बरें आमी जोड घेत वयमू. त्याच प्रकार पळय देवाच्या एकल्याच पुताक आमी आयकल्यार सर्गींचे दायजच आमी जोड घेत. ताका आयकल्यार ताका आयकोवचे आनी हेराक आयकोवचे जायते फरक आसा. देवान सांगलें ताका तुमी आयका. हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका म्हण घेवन. देखून आमकां कान दिला जाल्यार ताका आयकोवचे खातीर. आनी आयकुंच्यान तुमी सुसुडी जाय म्हणटा. जाकोबाचें पत्र अवसर 1 आनी 19. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 19 कितें सांगता. म्हज्या अति मोगाच्या भावा भयणीनो, इतले तुमी बरे कन जाणा जाया. हर एक मनशान जाय आयकोंक सुटसुडीत, पूण उलोवंक सवकास. पयले आयकूंक जायची मागीर उलोवंक जायची. मागीर आमकां कळत जातलें. आमकां तोंड कितें जाल्यार मागीर आमी आयकतलें. पयले कान कितें जाल्यार आमी आयकूंक जायची. पयले दोळे मागीर कान ताजे उपरांत तोंड. आतां आमी
आयकूंकच्यान सुटसुटीत जायची आनी ताका आयकूंक जायचे म्हणजे 6 वर्सां पयलीं मोइजेस ती ते एक नियम इस्रायल प्रजाक दिल्ले आसा. द्वितीय नियम हांवसर 18:15 डेट्रोनॉमी चॅप्टर 18:15 कितें सांगता. सर्वेस्पर तुजो देव तुज्याच भावा मदलो मुझे तसलो एक प्रवादी उपसयतलो ताका तुमी आयकूंक जाय. ताका तुमी आयकूंक जाय जे म्हणून प्रवादी उपजयतलो ताका तुमी आयकूंक जाय जे म्हणून म्हणजे 6 वर्सां पयले बरोवन आमकां इस्रायल प्रजांक ते सांगलेले आनी आयकूनच्यान आमकां सुटका बी मेळटा म्हणटा. जो आमचो वांजेल हांवसर 8:30-1-3-2 जॉन चॅप्टर 8:31-32. आपणाक सत मानतल्या जुदेवांक जेसून म्हळे म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात. तुमी सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले. पण आयकूनच्यान कितले फायदो पळय. आयकला मात पावना खाल जायची. खाल जाल्या उपरांत तुमकां सत कळी जातले आनी सतावरी तुमकां सुटका मेळटले. मागीर 38 वर्सां पर्यंत आमी पिड्यान पडची गरज ना. 38 वर्सां पर्यंत आमी धारण जावचे आनी 20-25 वर्सां पर्यंत धारण जावची गरज ना. सुटका जोडी जाल्यार ताजे उतर आमी आयकूंक जायची आनी ताका ताज्या उतराक खाल जावंक जायची. आतां आमकां तोंड दिला वय म्हूण तोंड कितें दिला. किर्तनाचो बूक अवसर 60:3 आनी वळ 3. साम चॅप्टर 63:3 कितें सांगता. तुजो मोग जिवा प्रास चड मोलादीक म्हजे वोंट तुजी स्तुती करतात. म्हजे वोंट तुजी स्तुती करता म्हणटा. तातूंतच 5वी ओळ. रुचीक जेवण जेवलेले परी म्हजो आत्मो दादोशी जातलो. उल्हासीत वोंटांनी म्हजे तोंड तुजी स्तुती करतले. ते आमच्या तोंडान ताची स्तुती करचे खातीर ताणें आमकां तोंड दिलां म्हणून सांगता आनी ह्याच खातीर ताणें आमकां रस्तो म्हणून सांगता. इजायाचो बूक अवसर 40:3 आनी वळ 20:1. आयजाया चॅप्टर 43:21 कितें सांगता. जी परजा हांवें म्हजे बसत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगटतली. म्हजी स्तुती परगटतली म्हणजे सरस्वतीची स्तुती परगट करचे खातीरच ताणें आमकां रचला आनी आमकां तोंड दिलां म्हणून सांगता. मात्र न्ही आमकां तोंड कितें जालां. जोशुआचो बूक अवसर 1 आनी वळ 8 कितें सांगता. जोशुआ चॅप्टर 1:8 कितें सांगता. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वोंटाचेर दवर. सदांच धर्मशास्त्राचें पुस्तक ह्या देवाचें तर सदांच आमच्या वोंटाचेर दवरूंचे खातीर आमकां तोंड दिलां म्हणून सांगता. आनी ह्याच तोंडांतल्यान आमी सोम्याची स्तुती करूंक आनी ताका जेजूस सोमी म्हणून परगट उसरूंक आसा म्हणटा. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 10 आनी वळ 9. रोमन्स चॅप्टर 10:9 कितें सांगता. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या कालसान सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. पळय सडवण कशें मेळटा जाल्यार भावांनी सांगलें. पयलीं आमी आयकूंक जायची खाल जावंक जायची 6 जाणां जावंक जायची. 6 जाणां जाल्यार पावना ते आमच्या तोंडांतल्यान उसरूंक जायची. तुजेच वोंटान ते उसरूंक जायची. जेजूस सोमी म्हणून उसरूंक जायची. तेन्ना तुमकां सडवण मेळटलें म्हणून सांगता. आतां कान जाले दोळे जाले तोंड जाले आनी कितें आसा. हात दिला वयमू. हात कित्याक दिला ते बी आमी आयकुया. तिमोथेचें पयलें पुस्तक पयलें पत्र अवसर 2 आनी वळ 8. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 2:8 कितें सांगता आमी आयकुया. हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग सगळी पयस करून आपले नितळ हात मागण्याक उबारी जाय म्हूण म्हजी अपेक्षा. पळय हर एक सुवातेर दादल्यांनी तशेंच स्त्रियांनी. पण दादल्यांक मात्र कितें सांगलां म्हळ्यार दादले मारामारी करच्यान तिले मुखार न्ही. देखो आजकाल स्त्रिये मुखार जाल्या तांचे हात मुखार आयला. देखून स्त्रियांक सांगता तुमचे हात मागण्याक उबारा म्हणून सांगता. आनी अशेंच हात उबारल्या खातीर एका काळार इस्रायल प्रजा जिखतले म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा. निर्गमनाचो बूक अवसर 17 आनी वळ 11 कितें सांगता. एक्झोडस चॅप्टर 17:11 मोइजे केन्ना हात उबारतलो कशी इस्रायल प्रजा जिखतली पळया. मोइसे आपले हात उबारून आसतना इस्रायल प्रजा जिखतली. पळय तेजारात सांगला तुमचे हात वयर उबारा आनी तेन्ना तुमकां सडवण मेळटलें. म्हळ्यार तेन्ना तो सरस्वतीच्या माना खातीर तो हात उबारतलो. आनी आतां आमी ताच्या माना खातीर ह्या देवसरांतल्यान आमी जैत धरचे खातीर मागण्या खातीर आमी हात उबारूंक जायचे म्हणून सांगता. मात्र न्ही ह्या जेजून जावं दी ह्या प्रावदनी जावं दी एलियान जावं दी मोइजेसांनी सट्टने सरस्वतीच्या माना खातीर हात उबारले. आनी तेन्ना आमचे मागणे धुंपा परी सरस्वतीच्या मंदिरांत वता म्हणून सांगता. किर्तनाचो बूक अवसर 140 आनी 1 आनी वळ 2. साम चॅप्टर 141:2 कितें सांगता. आमी जेन्ना हात उबारता आमचे मागणे कशे धुंपा परी सरस्वतीच्या मंदिरांत वता गी आमी आयकुया. धुंपा परी म्हजे प्रार्थन तुजे मुखार सोडून दी. म्हजे उबारलेले हात तुजे मुखार सांजेचे भेटोवणे परी
जावन दी. दुंपा बरी आमच्या मागणे सरस्वतीच्या मंदिरान वेता म्हणून सांगता. आता हात जाले पांय कित्याक गेला. फिलिपिकारांक बरयलें पत्र अवसर 2:10. फिलिपिन्स चॅप्टर 2:10 कितें सांगता आमी आयकुया. अशें ताणें कुशी वेली बागवाजय म्हूण ह्या नावाक बागवाजय म्हूण ह्या नावाक हरी एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी पण हर एकल्यानी बागूंक जायचे म्हणटा. ह्या नावाक जेजू म्हणल्या नावाक सर्गार असल्यानी संवसारी असल्यानी पाताळ्यान असल्यान सयती बागूंक जायचे म्हूण सांगता. हर एकल्यान बागूंक जायचे. मात्र न्ही कितन असो बूक अवसर 9:5 आनी वळ 6 कितें सांगता. साम चॅप्टर 95:6 कितें सांगता आमी आयकुया. येया मान बागोवया सरपटुया आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिबे मारुया. ते आमी कांता सांगता ना. येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया धनिया. पळया थोड्या भावांनी सांगले आमच्या कुडीक घटाय कशें माता आमच्या हाडाक भलायकी ह्या घटाय कशें माता. देव भिरांतीन जमे जेयल्यार पत्काक आमी पयस केल्यार आनी सरस्वराची खुशी आमी केला. देखूनच ह्या नांवा खातीर हर एकल्यानी दिंबी म्हणजे म्हूण सांगता. दोळे जाले तोंड जाले कान जाले हात जाले पांय जाले. मात्र न्ही आमकां आत्मो दिला. आत्मो कित्याक दिला. किर्तनाचो बूक अवसर 103 कितें सांगता. साम चॅप्टर 103:1 कितें सांगता आमी आयकुया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करू. आत्म्या सयती आमी सरस्वराची स्तुती करूंक जायची म्हणटा. आमकां मौन दिला. मौन सयती ताचे उतर ध्यान कशें कितें दिला म्हणून सांगता. त्या आमी आयकले. परत आमी आयकुया जोशुआचो बूक अवसर 1:8 परत आमी आयकुया. जोशुआ चॅप्टर 1:8. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर. तान तूं बरयला ते तुवें 17 पालचे खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. ताचे उतर आमी ध्यान करूंक जायचे. तेजे उतर आमी नियाळ करूंक जायचे. कितें कितें आमी चिंतना दवरूंक घेना आमचें मौन आमी पाठ करचें न्ही म्हणटा. आनी आमकां काळीज दिला. वय काळीज कित्याक दिला. किर्तनाचो बूक अवसर 130:1 कितें सांगता. साम चॅप्टर 130:1 कितें सांगता. गुंडायेतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. काळजाच्या गुंडायेतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या ऐक म्हजो ताळो म्हजे विणवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. पळय कुडीचे सर विश्व आमकां दिलात देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर. दोळ्यान ताजे दिश्ट आमी खंचोवचे खातीर कानान ताजे उतर आनी आयकोवचे खातीर आमच्या तोंडान ताजी स्तुती प्रगट करचे खातीर आमचे दोनी हात ताच्या माना खातीर महिमे खातीर उबारचे खातीर आमचे पांय ताचे म्हाका दिम्मेन सरपण नमस्कार करचे खातीर आमचो आत्म्यान भरून ताका स्तुती आराधना करचे खातीर. मात्र न्ही कुडीचे थोडे कितें म्हणटात अस्कत विश्व आमकां दिला या आनी कितें म्हणटात उण्या मर्यादेचे विश्व आमकां दिला म्हूण सांगता. ते जाल्यार कित्याक ते ताच्या माना खातीरच आमकां दिला म्हूण सांगता. जेजू केन्ना विणगो जालो तेन्ना ताचे आपणाचें मान धांपूंक ताणें पळोवना बदलाक हात उसून देवाक ताणें महिमा दिले. पूण आदां केन्ना विणगो जालो ताणें पानां गुंतयली ताका देवाचें कांय पळोवंक वचूंक ना. तशें आमी जावंक नजो. देखून सर आमच्या सक्तीन काळजान मनान कुडे आत्म्यान कुडीचे सर विशयानी देवाची आमी स्तुती करूंक जायची. ताका आमी महिमा दिवंक जायची. तेन्ना सर ताच्या पिड्यान तो आमकां राखता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमीन.